Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. देवाक आर्गा, देवाक महिमा. सगळी खुशाल आसात. प्रेज गॉड. Why? Praise God. देवाशीन येता तेन्ना आमी खुशाल आसपाक जाय. कित्याक सगळ्यांक व्हडलो जागो आमी आमच्या लायफान देवाक दिता. आनी दिना नाल्यार आयज आमकां देव उलो मारता की पयलो जागो आनी व्हडलो जागो आपणाक दी म्हणून. प्रेज गॉड. Praise God. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू ह्या वेळार तुका हांव उलो मारता. ह्यो सगल्यो आमच्यो भयणी एकठांय जाल्यार तुजें उतर आयकपाक जेजू. आनी ह्या वेळार तूं तेंचेशीन उलयतलोय म्हणून आमकां खात्री आसा. कित्याक तूं जावन आसाय बरो गवडी. आनी ह्या वेळार जेजू आमचे कान, उत्मीक कान तूं ओपन करताय म्हणून आमी तुका आर्गां दिता. तुजें उतर आयकपाक आनी तें उतर तुज्या काळजान घालपाक. आनी तुजें उतर जावन आसा आमचें खरें खाण. पवित्र आत्म्या ह्या वेळार म्हज्या तायाचेर, म्हज्या तायातल्यान तूं उलय. म्हाजी उतरां न्हू पूण ती तुजी उतरां जावं न्ही पवित्र आत्म्या. म्हाजो ताळो ह्या वेळार हांव तुका सरेंडर करता. आनी सगळीं आमची भाव भयणां ह्या वेळार एकठांय जाल्यान तेंकांय तुज्या हाजेरीन हांव हाडटा. आनी हांव आर्गां दिता जेजू. ह्या वेळार ती येयल्यान तुज्या लागीं तेंचे कितें काळजाचे ठेवे आसात ते तूं ऑलरेडी तेंकां फावो केले म्हणून हांव तुका पयलींच आर्गां दिता. आमी हे मागणें करता हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Amen. Praise the Lord. आयज हांवें बायबल क्लास बेगीन घेतल्या कित्याक म्हाका एक फ्युनरल आहा. म्हाज्या कजनाच्या गोवा एक्सपायर जाला. सो तेजो फ्युनरल म्हाका अटेंड करपाक जावं 3:30. सो तेका लागून हांवें आतां ती एडजस्ट केल्या. सो बेगीन केल्या म्हणून सजमून घेयात तुमी. प्रेज द लॉर्ड. आमचो टायमींग सदांच अडेजूच आसतले पूण कित्याक ह्या कारणाक लागून म्हाका तो मातसो प्रिपोन करचो पडला आनी हांव तुमी सजमून घेतला म्हणून हांव तुमकां निनवासता. प्रेज द लॉर्ड. सो पयलो आमी लास्ट विकान आमी ह्या मॅथ्यू 6:33 आमी आमचो बायबल क्लास आमी एंड केल्ली. आनी आमी जाणान देवाचें उतर मॅथ्यू 6:33 म्हणटा पयलो आपणाचे राज तुमी सोदात. पयलो जागो आनी व्हडलो जागो आमकां दी, आपणाक दी. आनी सोतपण, म्हाजें जें सोतपण हांवें जे खुर्सार तुमचे सगळे पातो केला आनी तुमकां सोतपण दिलां तेजेर हो तुमचो संवसार तुमी जियेया. आनी जेजू आमकां बरी एक गॅरंटी दिता, बरी एक प्रॉमीस दिता की सगळे तुमकां जाय पळय तें हांव दितलो. ताका लागून म्हाज्या भावा भयणांनो आमचो हो टॉपीक क्रिस्त भोवती हो आमकां इम्पॉर्टंट जावन आसा. सगळ्यांक आमकां हो इम्पॉर्टंट जावन आसा. क्रिस्त आमच्या मदें आसपाक जाय. सेंटराक आमच्या क्रिस्त आसपाक जाय. जेन्ना आमी देवाक आमचो सगळ्यान व्हरतो आनी वयलो जागो दितले तेन्ना सगळे बरेपण आमच्या लायफान येतले म्हणून आमकां ही गॅरंटी आसा. देव आमकां आमचें काळीज पळयता. देवाक आमच्या आनी कांय नाका, आमचें काळीज जाय देवाक. ताका लागून भावा भयणांनो आमी आमचें काळीज देवाक दिवपाक जाय. काळीज आमी आमचे देवाक दिवपाक हो आमचो जावन आसा कायदो. काल हांव म्हाज्या बायबल क्लासीन म्हणटालो आमी जायतीं जाणां म्हणटा पवित्र आत्मो आमकां सांगतलो तेन्ना आमी करतले. फोट जावन आसा ती भावा भयणांनो देवसाराची फोट आमकां देवा कडल्यान पयस करपाक. आमी जेन्ना पावल मारता तेन्ना पवित्र आत्मा आमच्या भारी चलतलो. हांव पावल मारिना आनी पवित्र आत्म्याक सांगता तूं चल म्हणून तशें जावंक शकना. ताका लागून आमी कितें करता नाल्यार पयले पवित्र आत्म्यान आमी चलपाक जाय. फोट म्हणटा ती जावन आसा पवित्र आत्म्यान जेन्ना तूं फुडाकार घेताय तेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या भारी काम करतलो.
ही वर्क्स विथ अस, नॉट फॉर अस. तो आमच्या बारीक काम करता, आमकां लागून काम करिना, आमच्या भितून तो काम करता. प्रेज गॉड. हे जाणा जावपाक आमकां खूब गरजेचें. ही जावन आसा सैतानाची फोट. आमचीशीन सैतान देवाच्या उपरीत उतरांनी उलयता. मातशी केअरफूल रावपाक जाय. आमी बरी केअरफूल रावपाक जाय. देवाचें उतर बरें चॅलेंजींग आसा. आनी हांवें काल सांगलेलें तें आयज ब्रदर जॉन्सनाचेर हांवें जेन्ना आयकलें तेन्ना हांवें म्हटलें पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका हे सेशनाक ह्याच उतर आयकपाक तुवें म्हाका जॉयन केल्लोय. कन्फर्मेशन म्हाका ब्रदर जॉन्सना कडल्यानूय मेवलें की पवित्र आत्मो आमच्या भितर काम करता, आमकां लागून काम करिना. ताका लागून तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता, ही जावन आसा व्हडली फोट. पवित्र आत्मा आमकां लागून काम करिना. पवित्र आत्मा आमच्या भितर आमकां काम करता, आमच्या भितर करता. जेन्ना आमी पावल मारतले पवित्र आत्मा तुज्या भारी चलतलो. तूं बसलाय नाल्यार पवित्र आत्मा तुज्या भारी बसतलो. तूं कितें सांगताय पळय तो पवित्र आत्मा करतलो. पूण इनिशिएटीव आमची. आनी हेका लागून भावा भयणांनो देवाच्या उतरान आमी रावपाक खूब गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Mark 16:15-16. And he said to them, go into all the world and proclaim the gospel to the whole creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Sister Englishin कोंकणीन आमकां सांगतली. सिस्टर जॉनीन आमकां कोंकणीन सांगतली. Mark 16:15-16 सिस्टर. आणि ताणें तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचात, सगळी रोचणेक शुभ वर्तमान पुरगोटात. बावाट दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत, ती सोडवून जोडटली. पूण बावाट दवरिना जायती कास्तीचें फर्मोण घेतली. भाव भयणांनी देवाचें उतर पळय आमकां कितें सांगता आयज. आमी चिंता कोण तरी येतलो आनी आमकां देवाचें उतर सांगतलो. पूण पवित्र पुस्तक आमकां अशें सांगता, वचात आनी बरी खबर सगळ्या संवसाराक तुमी सांगात. भाव भयणांनो आमी आमच्या घरांनी रावन बरें आमचें कम्फर्टेबल बसोन आमी आमचेच चिंतपाक जायना. हांव म्हणटा तूं एक लायन देवाची जाणाय, ती एक लायन वच आनी तूं सांग. कोण तरी तुका मेवतलो. आत्तां 5-10 मिनटां पयलीं सिस्टर कोरीन हांगर येयल्ली. 10 मिनटां पयलीं सिस्टर कोरीन हांगर येयल्ली आनी येयली आनी अशें म्हणूंक लागली म्हाका, ब्रदर आपूण आतां वयता हॉस्पिटलान, आपणाक थंयसर कितें तरी कोणाचें एक नुस्तें तरी मेवतलें. हें जावन अशें जावपाक जाय आमचें काळीज म्हाज्या भावा भयणांनी. कितकें बरें दिसता अशें उतरां आयकपाक. आपूण हॉस्पिटलान वयता आनी ते ऑलरेडी बूक घेवन येयला, सीडी घेवन येयला, म्हणजे ताका ऑलरेडी खबर आहा आपणाक एक तरी नुस्तें मेवतलें. ताका लागून जेजू जेन्ना चलतालो रेवेर तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, पिटराक यो म्हणटा, आय विल टीच यू टू बी फिशर्स ऑफ मॅन. आपूण तुका नुस्तेकार मनशाचो करतलो. तूं नुस्तें धरचो नाय, पूण तूं मनीस धरतलोय. आनी अशेंच सिस्टर कोरीन येयली आनी सकाळीं फुडें म्हणूंक लागली, आपूण वयता म्हणूंक लागली फिशिंगाक, हॉस्पिटलान वयता, कोण तरी आपणाक मेवतलो, आपूण हे घेवन येयला. कितकें बरें मन तेजें. अशें करपाक जाय भावा भयणांनो. खंय ना खंय आमकां टायम मेवता. देवाचें उतर आमकां दिवंक चान्स आहा. म्हाका सकाळीं फुडें कोण बिहाराक सावन कॉल येयलो, हिंदी स्पिकींग. हांव म्हाजी व्हडली हिंदी न्हू, पूण आय मिनिस्टर इन हिंदी, आय मिनिस्टर इन मराठी, आय मिनिस्टर इन इंग्लीश, आय मिनिस्टर इन कोंकणी. 4 लँग्वेजींनी हांव देवाचें उतर दिता. आनी हे भयणीक हांवें हिंदीन देवाचें उतर दिलें. आतां हांव हिंदी नोको, म्हाजी हिंदी बरी ना, म्हाजी हिंदी तुटकी, आनी हय म्हणून चिंतून कांय फायदो ना. जाम तुटकी, ताका सोलमोल्या पुरो. म्हाजें कांयच आसूंक जाय, पण पवित्र आत्मा तुज्या त्या टायमार तुज्या तोंडान ती उतरां घालतलो. आनी हांवूय सरप्रायज जालो, पवित्र आत्मा म्हाज्या तोंडान हिंदीची उतरां घालतालो. हांवें जेन्ना उतरां उलोवंक ना ती उतरां तो म्हाज्या तोंडान घालतालो.
कित्याक जेन्ना तूं काळीज तुजें ओपन करताय तेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या भितर कार्य करतलो. हांवें पयलें म्हाजें तोंड ओपन करूंक जाय, हांवें म्हाजी एबिलिटी दाखोवंक जाय आनी पवित्र आत्मा मागीर मल्टिप्लाय करीत रावतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तेका लागून आमकां जेजू कितें सांगता, हे फकत उतर ताणें आपणाच्या ते 12 शिसांक सांगूंक नासलें. आमी जावन आसा जेजू क्रिस्ताचे सीस, आयचे शीस जावन आसा आमी भावा भयणांनो. चिती नाकात की पवित्र पुस्तक ते फकत त्या लोकांक बरयलेलें ना. हें पवित्र पुस्तक सदांच आनी साश्णींग लोकांक बरयलेलें आसा. ह्या संवसारान आसा आनी ह्या संवसारान लोक येतलो तांकां सगल्यांक हें पवित्र पुस्तक बरयलेलें आसा. आनी त्या टायमार तर बरयलेलें नाल्यार ह्या टायमार ते आमकां उलयता, आमचेशीन उलयता. आनी पवित्र पुस्तक सांगता आयज आमकां, वच आनी म्हाजी बरी खबर सगल्या संवसाराक सांग. म्हाज्या भावा भयणांनो, म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा. म्हाका कोणें तरी रिक्वेस्ट केलो की हे कोंकणी तुजें रिकॉर्डिंग कर म्हणून हांव रिकॉर्डिंग करता. नाल्यार म्हाका दिसता आतां उणें आमी 7-8 म्हयने जाले आमी ही कोंकणी क्लास चालू करून. हांव नको सुबेसूय जालें नाल्यार, कित्याक टायम कसो वयता तो म्हाका खबर ना. म्हाजें चेडूं सांगूंक शकता कितके म्हयने जातले देवी? पप्पा डिसेंबर न्हू, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल, मे 6 महिने झाले. 6 महिने जाले आमी रिकॉर्डिंग करूंक नासलें. पूण एके भयणीन म्हाका म्हटलें, कित्याक तूं हें रिकॉर्डिंग करिना? हो जावन आसा ट्रेजर. वो कोणाक ना कोणाक वचोन हें उतर कोणाक ना कोणाक वचोन बरेंपण दितलें. तूं हें रिकॉर्डिंग कर. आनी आतां हांवें रिकॉर्डिंग केलां आनी हांव रिकॉर्डिंग करून हांवें म्हाजो एक कोंकणी चॅनल ओपन केला, यूट्यूब चॅनल ओपन केला, जोझफ मेरी जोझफ म्हणून. सबस्क्रायब करा भावा भयणांनो. तुमी सबस्क्रायब केला म्हणून म्हाका कांय फायदो जावचो ना. पूण जेन्ना तुमी सबस्क्रायब करता आनी तेन्ना तुमकां नोटिफिकेशन येता, तुमी काडून फुडें धाडटा. एक 10-12 लोकांक तुमी धाडटा. हांव आनी म्हाजी बायल ऑलमोस्ट 2-3 हजार लोकांक आमी धाडटा. तुमी आनीक अशें करून मल्टिप्लाय करून तुमी तुमच्या ग्रुपांनी धाडटा. कितें जाता? देवाचें उतर फुडें वयता. कोणाक ना कोणाक देवाचें उतर तें कोणाक ना कोणाक तें बरेंपण मेवतलें भावा भयणांनो, मेवतलें ही गॅरंटी. कित्याक तें जावन आसा साश्णीक उतर. आनी जेजू आयज आमकां सगल्यांक रिक्वेस्ट करता, कोणूच हांगर म्हणो नाकात की म्हाजेशीन देवाचें उतर परगट करूंक जावचें ना. ही देवसाराची जावन आसा व्हडली फोट. तूं तुजें तोंड ओपन कर, पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवन कार्य करतलो, ही गॅरंटी हांव तुका दिता. पूण तूं तर बसोन म्हणशी ना पवित्र आत्मा म्हाका सांगता पळय तें हांव करतलो, ती जावन आसा सगळ्यान व्हडली फोट. पवित्र आत्मा आमकां काम करिना, पूण पवित्र आत्मा आमच्या भितर काम करता. हांव जेन्ना फुडाकार घेतलो तेन्ना पवित्र आत्मा म्हाज्या भितून मल्टिप्लाय जाता. आमी चान्स दिवपाक जाय पवित्र आत्म्याक आमच्या भितर काम करपाक. बिकॉज वी आर फ्री बिंग्स. आमी जाणा जावपाक जाय की आमकां फ्रीडम ऑफ चॉयस देवान दिल्लो आहा. देव आमचेर आपणाक थोपिना, आपणाक थोपिना तो आमचेर. तो म्हणटा तुजें डिसिजन आपणाक फॉलो करपाक. आनी हें आमचें डिसिजन जावन आसा आमी पवित्र आत्म्यान चलपाक. प्रेज द लॉर्ड. आनी तेका लागून हें देवाचें उतर कितकें बरें उलयता. जो कोण म्हाजें उतर परगडटलो ताका देवाचें उतर अशें म्हणटा, कोणूय म्हाज्या उतराचेर सोत मानता आनी बातीस घेता तेका whoever does not believe will be condemned. पूण कोण सोत मानिना तेका देव फॉर्मोण मारतलो. देवाच्या उतराचेर सोत मानपाची गरज आसा भावा भयणांनो. तें जावन आसा सोत. इट इज नॉट अ फॅक्ट, इट इज द ट्रूथ. देवाचें उतर जावन आसा सोत, साश्णीक. चेंज जायना तें. चेंज जालो नाल्यार हो संवसार त्याच दिसा कोबार जातलो. उगडास धरा, हो संवसार देवाच्या उतरान रचलेलो आसा आनी हो संवसार आजून पासून देवाच्या उतराचेर चलता. हे आमी जाणा जावपाक जाय. इवन ग्रॅविटेशनल पूल जो आसा
द लॉ ऑफ ग्रॅव्हिटेशनल पूल वर्क्स ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतराचेर तो चलता. देवाचे उतर तर हाडले नाल्यार ग्रॅव्हिटेशनल पूल पासून आसचो ना. हे उगडास दवरा, देवाच्या उतरान सगळे घडलेले आसा आनी ताका लागून आमच्या उतराक खूब पावर आसा. जायत्या टायमार आमी सांगतात की उतरां तूं उलयताय ती बरी उलय, कित्याक रॉंग उतरां उलयली तो ऑलरेडी थंय रावल्लो आसा ती तुज्या लायफान घडून हाडपाक. आनी तो म्हणटा तो तुमकां कळलो कोण पळय तो. सगळ्यान फोट उलोवपी चोर तो जावन आसा सैतान. तो रावता आमची रॉंग उतरां घट धरपाक. ताका लागून जेजू म्हणटा तुमचे प्रॉब्लेम उलय नाका, सोल्युशन तुमच्या लायफान उलया. फियर उलय नाका, फेथ उलया. आमी कितें करता, आमी फक्त तो फियर उलयता, सर्कमस्टॅन्सीस उलयता, आमचे सिट्युएशन आहा पळय ते उलयता. देव म्हणटा गरज ना, म्हाजें उतर जावन आसा साश्टीक, हांवें तुमकां सगळें कितें करतलो तें हांवें बरोवन दवरलेलें आसा. म्हाज्या उतराक तुमी व्हरतो जागो दियात. जेन्ना तूं देवाच्या उतराक व्हरतो जागो दिता म्हणजे तूं जेजूकूच व्हरतो जागो दिता, कित्याक जेजू जावन आसा जिवें उतर. द नेम ऑफ जीसस इन हेवन इज द वर्ड ऑफ गॉड. पुतून सांगता द नेम ऑफ जीसस इन हेवन इज द वर्ड ऑफ गॉड. आनी एकदां सांगता द नेम ऑफ जीसस इन हेवन इज द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें नांव स्वर्गार जावन आसा उतर, शोभ, देवाचो शोभ. उगडास दवरा, हे उतर जावन आसा जेजूत. आनी ताका लागून जायते टायम आमी जेन्ना प्रीच करता तेन्ना म्हणटा बायबलाक हात लायलोय म्हणजे तुवें जेजूक हात लायलोय, बायबलाक वेंग मारली म्हणजे तुवें जेजूक वेंग मारली, कित्याक तें जावन आसा खरें उतर. तें जावन आसा खरें उतर, तो जावन आसा जेजू. हांव तर भावार्थान बायबलाक वेंग मारता आनी म्हणटा हांव जेजू हांवें तुका वेंग मारली. हांव तुका सांगता जेजू त्याच वेळार म्हणटलो वय तुवें म्हाका वेंग मारलें, म्हाका दिसती पडटा. आमी सोत मानपाक जाय काळजान. आमचो धर्म जावन आसा स्वताचो. इट इज द ट्रूथ. जेन्ना आमी सोत मानता जेजूच्या उतराचेर तेन्ना तुज्या लायफान तें उतर पाळून जावन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. जॉन 5:24. सिस्टर जॉन 5:24. येस दादा. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जी कोण म्हजें उतरतात आनी म्हाका धाडला ताचेर भावार्थ दवरतात तांचे सगळें सासणी जिवीत आसा. असल्याक आनी खास्तीचें फर्मोळ ना, पूण ती मरणांतली जिविताक उरतली. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आता इंग्लिशीन सांगता जॉन 5:24. ट्रुली ट्रुली आय से टू यू, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment but has passed from death to life. Praise the Lord. देवाचे उतर सांगता खरें खरें हांव तुका सांगता, जो म्हाज्या उतराचेर कोणूय जावन तो जो म्हाज्या उतराचेर विश्वास दवरता, म्हाज्या उतरान रावता, म्हाज्या उतरा प्रमाणे जियेता, जेजू सांगता तेका आपणाच्या बापाची वोख आसतली. तो जाणा आसतलो हांव कोणा कडल्यान येयला, कित्याक जेन्ना तूं जेजूक वखतलो तेन्ना तूं बापाकूय वखतलो. हांव आतां आमच्या संवसारान धरुया. समज हांव सिस्टर जॉनिनाक वखता, ती म्हाजी बरी खास, आमी एकामेकागेर वचपी, आमी एकामेकाच्या फॅमिलीक वखतली, एकामेकाच्या फॅमिलीक आमी जाणा जातली. आतां हांव देवीक वखता, आतां देवीक वखता, हांव देवीच्या घोवाकूय वखता, कित्याक हांव देवीक मेळोंक गेलो, देवीच्या घोवाक पळयलो. म्हणटच कितें जाता, जेन्ना हांव देवीक जाणा हांव तेच्या घोवाकूय जाणा, जेन्ना हांव जॉनिनाक जाणा तेन्ना हांव जॉनिनाच्या फॅमिलीकूय जाणा. तशेंच देव म्हणटा
जेन्ना तूं म्हाज्या उतराचेर विश्वास धरतलो तेन्ना तुकाय कोण येतलें हांव कोणा कडल्यान येयलां. आनी तेन्ना जेन्ना तुवें म्हाजेर सोत मारले आनी म्हाका कोणें धाडला पळय तेजेर जेन्ना सोत मारले तेन्ना तुका साश्णीक जिवीत मेवतलें. साश्णीक जिवीत म्हणजे कितें भावा भयणानो? साश्णीक जिवीत म्हणजे तुज्या लायफान थारोण. कितकोय प्रॉब्लेम तुज्या लायफान येवंक, कितके वादळ तुज्या लायफान येवंक, तूं देवाच्या उतराचेर तुका थारोण मेवल्लें आसा. तूं कम्फर्टेबल आसा. आज सायडीनी तुज्या सारके प्रॉब्लेम भरलेली आसा, पूण तूं कितें म्हणटा? म्हाजो जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी ह्या जेजू क्रिस्ताक हांव वखतां, तेज्या बापायक वखतां आनी पवित्र आत्मा म्हाज्या भितर काम करता. भाव भयणांनो, जॉन 14:23 म्हणटा. सिस्टर, जॉन 14:23 मातशें वाचताय? येस दादा. जेजून ताका परती पार केलो. म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळ केली आनी म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतल्यो आनी ताचे सोवें तिकान करतल्यो. आमेन. प्रेज गॉड. आतां जेजू कितें म्हणटा? जो कोण म्हाज्या उतराचो मोग करता, म्हणजे जो कोण जेजूचो मोग करता, जेन्ना आमी जेजूचो मोग करता, जेजूच्या उतराचो मोग करता, जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता आनी सगळे आमचे जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमी आमच्या लायफान आमी घडोवन हाडटा, तेन्ना जेजू कितें म्हणटा? आपणाचो बापूय तुजो मोग करतलो. कित्याक जेजू आनी बापूय दुसरो न्हू भाव भयणांनो. जेजू, बापूय आनी पवित्र आत्मा दुसरो न्हू. ते एकामेका भितर रिगलेले आसात. एकूच आत्मा तो. जसो पवित्र आत्मा सगळ्यांचो एक, तसो देवूय एक आत्मा. तेंचे एकामेकाचे चिंतना तेंची सगळ्यांची एक जाण आसा. जेन्ना आमची सगळ्यांची चिंतना जेजूच्या चिंतना प्रमाणे, तेज्या उतरा प्रमाणे जाता, तेन्ना बापूय आमचो मोग करतलो. आनी फुडें अशें म्हणटा जेजूचें उतर, जेन्ना आमी देवाचे उतरा प्रमाणे आमी जियेतले, जेजू म्हणटा आपूण न्हय आपूण, पूण आमी तेगूय म्हणजे वी वील कम अँड मेक अ ड्वेलिंग प्लेस इन यू. म्हणजे आमी तेगूय बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवन रावतले. खंय वचपाची गरज ना. देव आमच्या भितर येवन रावतलो. जेन्ना आमी देवाक व्हरतो जागो दितले, जेन्ना आमी जेजूक आमी व्हरतो, आमचो मदलो जागो दितले, बापूय येतलो, पवित्र आत्मा येतलो आनी आमच्या भितर जियेतलो. सगळे बरेपण आमकां येतले भाव भयणांनो. कित्याक स्वर्गीचो बापूय, पूत आनी पवित्र आत्मा जेणे संवसार आनी स्वर्ग रचलो, तो आमच्या भितर येवन जियेतलो. सगळ्या गिरेस्तकायेचो बापूय, पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या भितर येवन जियेतलो आनी आमकां मागीर साश्णीक जिवीत हे गॅरंटी दिल्ले आसा. ह्या संवसारान कितकी वर्सां आमी जियोंक शकतात भाव भयणांनो? चडशे 120 वर्सां. पूण जेजू आमकां गॅरंटी दिता, तुका आपूण साश्णीक जिवीत दिता. तूं आपणाचो पाटलाव कर आनी खऱ्या मनान पाटलाव कर. ह्या संवसाराचे सुबेज थेवे तुका नाकान. ह्या संवसारान सुबज रिगोन रावनाकाय. पयली नदर तुजी देवार धर आनी मागीर तुका ह्या संवसारान कितें जाय तें आपूण तुका दितलो. तुजी गरज ती आपूण तुका दितलो. देवाची गॅरंटीची उतरां ही देवा भाव भयणांनो. ह्या उतराचेर आमी विश्वास धरपाक जाय. कित्याक तो जावन आसा आमचो बरो देव, आमचो मोग करता भाव भयणांनो. तो इतलो आमचो ताणें मोग केलो की आपणाच्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारान धाडलो. इतको आमचो मोग करता. उगडास धरून जावं कितको मोग पळय तो तेजो. आनी आमचे संवसारीक मोग न्हू तो. तूं म्हाका दिल्यार हांव तुका दितलो, तसलो मोग न्हू भाव भयणांनो. अनकंडिशनल. तूं दी म्हाका, तूं म्हाका बरेपण दाखय तुजें
तूं म्हाका ना बरेपण दाखय तरी म्हाजो मोग तुका साशनीक. आमी ती वेचीत पुताची आमी ती स्टोरी आयकल्या आनी गेलो तो पयस गेलो देवा कडल्यान, पूण जेन्ना येयलो तेन्ना देवान ताका वयर मारलें. तसलो आमचो देव. कितकोय पयस गेलो म्हणून तुका देव सोडिना. देव आपणाच्या शेळलेल्या शेडयांक लागून ह्या संवसारान येयला. बऱ्यो शेडयो सदांच तेज्योच आसतल्यो की त्यो शेडयो देवाच्या उतरान रिगलेल्यो आसा, त्यो तेज्यो शेडयो. पूण ज्यो शेडयो तेज्या कडल्यान पयस गेल्या ह्या शेडयांक लागून देव ह्या संवसारान येयल्लो आसा. हे आमी सदांच उगडास दवरपाक जाय. आमकां मातशे कश्ट येयले, आमच्या लायफान मातसो त्रास येयलो नाजाल्यार आमी देवा कडल्यान पयस जाता. आमी कितें म्हणटा देवाक आमच्या पडलेलेच ना. तशें न्हू भाव भयणानू. ह्या संवसारान जेजूय येवन कश्टवलो. कश्ट आनी आटे बिटे ह्या संवसारान आसतलेच. कित्याक आमी जाणा जावपाक जाय ह्या संवसाराचो राजान आसा सैतान. ज्या जाग्याचेर देवाचें बरेपण आसा त्या जाग्यार तो येवन पाड करपाक तो प्रयत्न करतलो. तुज्या लायफान तो दुयेंसां हाडटलो, तुका देवाच्या विपरीत उलोवंक लायतलो. हें जावन आसा तेजें काम. जॉन 10:10 म्हणटा तो येता, ही कम्स टू स्टील किल एंड डिस्ट्रॉय. तो येता चोरपाक. चोर तो. त्या चोराचे उतरां आमी आयकपाक जायना. तो आमकां मारपाक येयला, देवा कडल्यान पयस करपाक येयला भावा भयणानू. आमी आयकपाक जायना तेजी उतरां. तो आमकां देवाचे एगेन्स्ट आमकां तो उलोवंक लायता. ही आनी नवी फोट तेजी आतां पवित्र आत्म्याची. आनी एक दीस हांव असोच चिंतालो आनी हांव असोच म्हाजे कोण म्हाज्या देवाच्या उतरान कोण आहा तेंची हांव उलयतालो तेन्ना हांवें सांगलें की ही जावन आसा देवसाराची व्हडली फोट. पवित्र आत्मा सांगता पळय तेन्ना हांव करतलो. पवित्र आत्मा तुका काम करिना, पवित्र आत्मा तुज्या भितर काम करता. ही इज नॉट युअर एम्प्लॉई, ही इज युअर हेल्पर. तो तुज्या भितून काम करता. जेन्ना तूं पयलें पावल मारतलें तेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या भितर चलोवंक लागतलो. तूं जेन्ना तोंड करतलें तेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या तोंडांतल्यान उलयतलो. पूण सगळ्यान पयलें काम जावन आसा म्हाजें. ताका लागून उगडास धरा भाव भयणानू. त्रास आटे बिटे सैतान आमच्या लायफान हाडटलोच, काटे तो घालतलोच. पूण काटे आहा म्हणून आमी गुलाबाचें फूल भायर उडयनात. आमी बरें सांबाळून तें आमच्या हातीन धरता. तें गुलाबाचें फूल आमी आमच्या हातीन धरता. आनी तें गुलाबाचें फूल कितकें सुंदर जावन आसा. काटे ताका जायते आसात भावा भयणानू, पूण सगळ्यान सुंदर सुंदर तें गुलाबाचें फूल जावन आसा. काटे आसतात ह्या लायफान, आमकां काटे खूब आसतले. पूण जेन्ना आमची नदर त्या गुलाबाचेर आसतली त्या काट्यांचे आमकां पडलेले आसचे ना. कित्याक आमी म्हणटले ह्या गुलाबाचेर म्हाजी नदर आहा, ह्या जेजूचेर म्हाजी नदर आहा, काट्यांचेर म्हाजी नदर ना. जेजू म्हाजे हे काटे सगळे काडून उडयता. आनी जेन्ना आमी हे सोत मानता भावा भयणानू आमच्या भितर हे देवाचें उतर एक एक आत्मीक जाता. इट बिकम्स फ्लॅश इन आवर लायफ. ताका लागून हो जॉन 1:14 म्हाका स्क्रिप्चर खूब बरो लागता. जॉन 1:14. सोब मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मोदें ठिकाण केलें. आमेन. सोब मनीसान ह्या संवसारान जियेलो. होच सोब म्हाज्या भावा भयणानू आमच्या भितर रावपाक जावो. आनी होच जेजू आमच्या भितर मागीर ह्या संवसारान चलतलो. पावलां आमची आसतली पूण जेजू आमच्या भितर चलतलो. जेजूची घोटाय आमच्या भितर आसतली. कित्याक हे देवाचें उतर आमच्या काळजान भितर आमी घातलेलें आहा. काल हांव म्हाज्या बायबल क्लासीन म्हणटालो एक टॅटू आमी हातीर काडटा
तो तूं मरोसर तो टॅटू तुज्या आंगा वयलो वयचो ना. मरोसर तो तुजो टॅटू तुज्या आंगा वयल्यान वयचो ना. तसो देवाचें उतर आमी आमच्या काळजार बरोवन दवरूंक जाय. जेन्ना आमी ते आमच्या काळजार बरोवन दवरतले, आमी मेले पासून नाल्यार हें देवाचें उतर आमच्या भारी स्वर्गार पासून आसतलें. कित्याक ते काळजार तुवें बरोवन दवरलेलें आसा आनी स्पिरीट इज वॉट गोज टू हेवन. आमचो आत्मो जेजू लागीं वयता. कूड ही हांगरूच उत्तिली, कूड माती जातिली, पूण आमचो आत्मो जेजू लागीं वयतलो आनी ह्या आत्म्यान आमी जेजूचें उतर घातलेलें. ह्या संवसारान जेन्ना आमी जियेले तेन्ना आमी जेजूचें उतर ह्या आत्म्यान आमी घातलेलें. आनी जागो जेजूचें उतर घालपाक जावन आसा आत्मो. आमच्या आत्म्यान जेन्ना आमी जेजूचें उतर आमी घालता, स्वर्गार पासून गेले नाल्यार ह्या आत्म्यान आमचें उतर हाडलेलें ते स्वर्गार वयतले भाव भयणां. तेका लागून जेजूच्या उतराक सगळ्यान व्हरतो जागो दिवपाचो गरज आसा. जितकी आमी देवाचें उतर दुसऱ्यांक दिता भाव भयणांनो, तूं पळयतले तुज्या लायफान बरेपण येता तितकें तेज्या लायफानूय बरेपण येता. तोरसात ती दोनूय सायडींनी दार आसलेली तोरसात ती. देवाचें उतर जावन आसा तोरसात. दोनूय सायडींनी दार दा, हे सायडीनूय दार दा, हे सायडीनूय दार दा. आतां तुवें तर एक तोरसात पळयल्या जी आदल्या टायमार हे आमचे राजा उजार कोत्ताले. दोनाय सायडींनी तांकां दार आहा. ते सायडीनूय वयता आनी हे सायडीनूय येता. जितके तूं देवाचें उतर दुसऱ्यांक दिता तितके देवाचें उतर तुज्या भितरूय रिगता भाव भयणांनो. आनी हे सायडीन बरेपण दिता आनी हे सायडीनूय बरेपण दिता. हांवें हें म्हाज्या लायफान पळयलां आनी सिस्टर जॉनीनाय विटनस आहा. आमी ज्या जाग्याचेर गेला ते सायडीनूय उतर वयता आनी हे सायडीनूय उतर येता. सिस्टर जॉनीना पयल्या दिसा जेन्ना आमी हें मिशन आमी स्टार्ट केल्लें तिका चलपाक जायनासलें. चलपाक जायनासलें, पांव वडीत वडीत येयल्ली ती. आनी आमी चिंता इतकी दूख आसतना ही भयण कित्याक येयल्या. देवाचो प्लॅन आसलो तो. ती येयली, ताणें दाखयली आपणाची एवेबिलिटी. आपणाचो पांव दुखता आसतना पासून ताणें आपणाची एवेबिलिटी दाखयली आनी येयली. त्याने आमी देवाचें उतर दिताले आनी कोंकणीन ज्या जाग्याचेर देवाचें उतर दिवंक जाय तेन्ना सिस्टर जॉनीनाक दिता आनी तिका सांगलें तूं देवाचें उतर दी म्हणून. जेन्ना ती देवाचें उतर दिताली, हो ब्रदर होप म्हणून आसलो, तेका विचारलें आमी, ब्रदर तूं सिस्टर जॉनीनाक लागून मागणें करूंक सोदताय? तूं आतां तुका देवाचें इतकें उतर दिलां, तुका तुज्या भितर पदवी आहा सिस्टरीक बरें करपाक. तो वय म्हणूंक लागलो आनी कोदेलिल्लो उठलो आनी सिस्टरीचेर हात धरलो आनी मागणें केल्या. त्याच सेकंडाक सिस्टर बरी जाली. ते सायडीन ती उतर उलयलेली, तेणें उतर घेतलें आनी परत तिकाच पेकोवणी दिली. अशें देवाचें उतर जावन आसा भाव भयणां. आमी कितलें पळयलां अशें देवाचें उतर. देवाचें उतर जावन आसा सत आनी साशणीक. आमी मरून वयतले पूण हें उतर मरचें ना देवा भाव भयणांनो. हें उतर मरचें ना. हें उतर जावन आसा जिवें उतर. आनी ह्या उतराचेर कोण पळय जियेता तेका साशणीक जिवीत मेवतलें, तें केन्नाच मरचें ना. काल एक भयण म्हाका सांगताली की आपणाचें एक चेडूं मेलें आनी तेजे चेडवा भारी आपणाचें भुरगेंय मेलें. आयकपाक वायट दिसता, पूण जेन्ना देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, जरी तर तें मेला तरी तें मरचें ना. ह्या उतराचेर तुका कॉन्फिडन्स मेळटा. आय एम द रेजरेक्शन, इवन दो यू डाय यू वील नॉट डाय. जेजू म्हणटा. कित्याक आपणा भितर साशणीक जिवीत आसा. तुका दिसता ह्या संवसाराक लागून तूं मेलोय, पूण तरी तुका मरण ना, कित्याक तूं आपणा बरी जियेता. कितकें कॉन्फिडन्साचें उतर. जेन्ना हांवें तें उतर सांगलें, ती म्हणूंक लागली जाणा आपूण. हांवें म्हणलें जाणाय ना जाल्यार म्हणलें मायंड रिन्यू कर. सगळ्यान बऱ्या जाग्याचेर तुजें चेडूं आसा आनी तें भुरगेंय आसा. सगळ्यान बऱ्या जाग्याचेर. आमचोय टायम येतलो त्या जाग्यार वचपाक, पूण आमी ह्या टायमार जेन्ना आमी ह्या संवसारान आहा, आमी कितको लोक जेजू फुड्यान हाडटा हें जावन आसा इम्पॉर्टंट.
कित्याक आमकां सगल्यांक एक जजमेंट डे म्हणून आसा. सिस्टर कोंकणीन कितें म्हणटा जजमेंट? सिस्टर जॉनिना जजमेंट डे कितें म्हणटा? जोडटेचो दीस. जोडटेचो दीस. जोडटेचो दीस आमकां सगल्यांक फेस करपाकूच जाय. जेजू जेन्ना दुसरे फावट ह्या संवसारान येतलो तेन्ना सगलो लोक उबो आसतलो आनी एकल्याक विचारतलो तुवें ह्या संवसारान कितें केलां. तेन्ना हांव म्हाज्या उबो रावतलो आनी म्हणटलो जेजू हांवें म्हाजें उतर तुज्या लोकांक सांगलें. हें आमचें काम जावन आसा. ह्या संवसारान तर देवान आमकां घातल्यान नाल्यार एक आमी झाड आनी ह्या झाडा पोंदाक लोकांक येवन रावनी भाव भयणानू ह्या लोकांक येवन म्हाज्या झाडान गोठेर करुनी आनी ह्या झाडाक जी फळां जाता ती लोकांक खावनी. ह्या संवसारान जेजून तर आमकां घातल्यान ना जाल्यार आमी सेल्फीश म्हणून मनशां जावपाक घालूंक ना, सेल्फलेस जावपाक आमकां घातल्या. आमच्या पासत जियोवपाक आमकां ह्या संवसारान देवान धाडूंक ना भावा भयणानू. आमकां धाडल्यान दुसऱ्या पासत जियोवपाक. जेजू आपणाक लागून ह्या संवसारान येवंक ना. जेजू येयलो आपणाचो बापायचो प्लॅन फुलफील करपाक आनी सगल्यांक पयस गेल्या तेका आपणा लागीं हाडपाक. एक मॅग्नेट कही. एक मॅग्नेट कितें करता? तूं तर एक मॅग्नेट मातयेर बेश्टो हो भोंवडवशी नाजाल्यार सगळें कितें आयन आहा तें ओडून घेतली. तशें जावन आसा आमी ज्या जाग्याचेर अशें भोंवता तेन्ना आमी एक मॅग्नेट कहें लोकांक ओडून घेवपाक जाय. क्रिस्त आमच्या भितर जियेता म्हणून तांकां पळोवनूच कळपाक जाय. त्या दिसा ब्रदर आल्फ म्हणटालो आमी जेन्ना गेले एका घरान ताका सांगलें म्हाका तुज्या भितर जेजू दिसता. कोणेन ताका सांगलें म्हाका तुज्या भितर जेजू दिसता. कितकें व्हरतें उतर हें भावा भयणान. कितको कॉन्फिडन्स दिता हें उतर आमकां. तुका मनीस येवन सांगता तुज्या भितर म्हाका क्रिस्त दिसती पडटा. कित्याक आमच्या भितर क्रिस्त आहा. गॅलिशियन 2:20 सांगता आमकां आय नो लॉंगर लिव्ह क्रायस्ट लिव्स इन मी. हांव जियेना म्हाज्या भितर क्रिस्त जियेता. हांव क्रिस्ताचो हांव तेज्याच भाशेन कित्याक हांव तेजी रोचणां. जेनेसीस 1:26 सांगता तेज्या भाशेन आमकां तेणेन केल्या. वी आर इन हीज लायकनेस एंड इमेज. ओत्मीक आनी इमेजूय तेज्याच भाशेन. विश्वास करूंक जाय देवाच्या उतराचेर भावा भयणांनो. हें उतर जावन आसा साश्णीक. ह्या उतरान तुका इतकें बरेपण मेवतलें तूं चिंतूंक नासलेलें. पूण आमचो ठेवो जावन आसा हो संवसार. ह्या संवसारा फाटल्यान आमी खूब धांवंक सोदतात. पूण हो संवसार घेवन आमी स्वर्गार वचोंक शकना. स्वर्ग आनी संवसार दोन जागे जावन आसा. मागीर फुडाराक हो एक जागो जातलो ती पयसली गजाल. देवाचें उतर आमकां सांगता हो स्वर्ग आनी संवसार कोबार जातलो म्हणून आनी एक जागो जातलो. पूण आमी ह्या संवसारान कित्याक लागून आहा? देवाचें उतर आमकां सांगता जिया दुसऱ्यांक लागून. देवाची बरी खबर वचून दुसऱ्यांक सांगात. जेजू क्रिस्त काडून दुसऱ्याक दियात. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्त काडून दुसऱ्यांक दितले देवाचें उतर दितले ना ओन्ली तेजें बरेपण तेका मेवतलें तुकाय तें बरेपण मेवतलें. कित्याक हांवें सांगलां पळय तुवें ती तोरसात दोनूय सायडीनी दार आसा तेका. ते सायडीनूय काम करता हे सायडीनूय काम करता. आमी पळयलां हें आमच्या लायफान बरेपण आनी ह्या कॉन्फिडन्सान आमी तुमकांय सांगता. आनी हांव फोट मारता नाल्यार तूं सिस्टर जॉनिनाक विचार. सिस्टर जॉनिना आमच्या बरी आसली. जेन्ना तूं सर्गीच्या राजाक काम करता तेन्ना तुजीं कामां घरा कडेन ऑटोमॅटीक जाता. तुका आनी तें टेन्शन घेवपाची गरज ना. ऑटोमॅटीक देव त्या मनशांक धाडून ती कामां करून घेता. सिस्टर जॉनिना येस ब्रदर. तूं सांग कितें जालें पळय तें. ते पांयां लागून न्हू ब्रदर. हय पांयान ओवरऑल यू टेल ओवरऑल वॉट हॅपन when you serve the kingdom of God what happens. जेन्ना एक मनीस देवाच्या राजान भितर सोदता
आणि देवाची येवजण ताच्या आत्म्यांतल्यान वाडटा तेन्ना देव तुजे भितर सगळे तरेन वावर करता आणि तो कसो करूंक जाय तो देव जाणा. तुज्या कुटुंबाक तो पळयता, तुज्या भुरग्यांक, तुजी सर्वीस, तुज्यो सगल्यो गरजो तो जाणा. देखून जोण एकल्यान आमी एकल्यान देवाची येवजणेक चड भितर सरूंक जाय आणि ताचो वावर काळजांतल्यान आमी तो करूंक जाय. ताची जाणवाय आमी शिकोंक जाय. दर एक दिसा जेन्ना आमकां देवाचें उतर मेळटा तेन्ना आमी सदांच फुडें सरोन तें घेवंक जाय आमच्या आत्म्याक. तेन्ना तें उतर इतलें तुका बोड आनी काळजीदारपण दिता. कसले तुका मेड्या आत्म्याचे पदवेक अधिकार लागना, कित्याक तो देव आपले तरेन तो आपूण आपलो सांगात दिवन आमकां काळजीदारपण दिता, आमकां बलिश्ट तो करता. देखून देवाचें कितें उतर म्हणटा, सदांच तुजें देवाचें उतर म्हज्या तोंडांत आसूंक जाय, त्या आत्म्यांत आसूंक जाय. आनी तें उतर मनशाक देवाची येवजण आमकां वाडयता, आमकां संवसारांतले जाणवायतली पयसावन दवरता. देवाचें उतर आमकां संवसारांतली मेड्या आत्म्यांतली पयस दवरता आनी स्वर्गीय राज्यो आमच्या आत्म्यांत आमच्या कुटुंबांत त्यो वाडयतात. आतां कालचेच दिसा हांव एक भायर सरलें, सिन्स आय वॉज एट होम. तर हांवें पवित्र आत्म्या सांगलें, पवित्र आत्म्या वर म्हाका खंय कोणूय मेळूं. सो हांवें होली स्पिरिटा कडेन वयचें फातोर्डा इगर्जेंत वयचें, ब्लेसड सॅक्रमेंट. सो हांव काडलें आनी भायर सरलें. भायर सरता तेन्ना गेलें आनी सॅक्रमेंटा कडेन हांव बसलें. बसतकूच थंयसर एक कपल येयली, हिंदू कपल येयली आनी ती तेका चर्च गेलो आनी फुलां बुके गेलो आनी ब्लेस्ड सॅक्रमेंटा कडेन गायलो. आनी हांवें बेगीन पवित्र आत्म्या सांगलें, पवित्र आत्म्या हांव उलोवं ह्या कुटुंबा कडेन. तो ती बसली आनी ती मातशी कितें बसली, रोजार कितें केली आनी भायर सरली. बेगीन हांव तेंचे बाराबर भायर सरलें आनी तेंचे कडेन हांवें विचारलें, 2 उतरां हांवें तुमचे कडेन उलयल्यार जाता? हय म्हणूंक लागली. आनी बेगीन हांवें हात धरलो तेगे भुरग्याचेर तकलेचेर आनी हांवें मागणी केलें. ते मागणी करता आसतना पवित्र आत्म्यान हांव नाका कशी उतरां दिली ती म्हाका, आनी हांवें तेजे मागणी करता आसतना ही आवय घसघशीत रडोंक लागली. कित्याक रडटा तूं? हांवें रडनाका. तर ना म्हणूंक लागली, म्हजो चलो म्हणूंक लागली, मोनो आसलेलो, ते कडेन उलोवपाक जायना, ते कडेन उलोवपाक जायना आसलेली. तेन्ना आपूण हांव म्हणूंक लागली, कोणें बायबल दिलो आनी आपूण देवाचें उतर घेवंक लागलो. आतां म्हणूंक लागलो तो 6 वर्सांचो आसा तो भुरगो. तर हांवें तेका मागणी केली आनी हांवें ताका सांगलें, जीजस आय लव यू, जीजस आय लव यू म्हूण म्हणलें. जीजस म्हणूंक लागलो तो. तर तोडी तेका उतरां देवाची येवपाक लागली. मागीर तेका हांवें सारकी देवाची उतराची ओळख दिली. देवाची पवित्र वायट बूक म्हाका आसलेलो तो काडून दिलो तेका आनी जालें. आनी सांगलें तेका हांवें पवित्र आत्म्यांतल्यान कितें सांगोंक जाय तो. पवित्र आत्मो तेका कडेन उलयलो आनी ती गेली आनी हांवें तेंगे फोन नंबर घेयलो. मागीर तेंका धाडलें हांवें देवाचें उतर कशें करूंक जाय, देव कितें तें सगळी पवित्र आत्म्यांतल्यान दिली. आयज ते म्हाका फोन केलो आनी सिस्टर म्हणूंक लागलो, तुमचे कडेन कोण भायर वचपाचो कोण आसा म्हणूंक लागलो. तर म्हाजो घोव म्हणूंक लागलो, 2 म्हयने जाले येवन भायर सोन आहा आनी आतां नाव शी इज एक्सपेक्टिंग द सेकंड चायल्ड. सो बेगीन तिका हांवें दुसरे स्क्रिप्चर दिलो, गलेशियन्स 3:13 आनी तो म्हणलें. आनी म्हाका म्हणूंक लागली, आयज तेणें म्हाका फोन केला आनी आपणा मिस्टर आज सर्वीस आहा जाल्यार पळय. आनी एक ब्रदरान म्हाका हें धाडलोली, सम जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज कोणाकूय गरज आसलेल्यांक धाडची. ही इज फ्रॉम द प्रे ग्रुप ओन्ली. सो हांवें बेगीन तेंका तो नंबर दिलो आनी तेंका हांवें क्लियर केलें. सी हाव द होली स्पिरीट वर्क्स. पवित्र आत्मा पळय कशी तरेंतल्यान वावर करता, ती चोय देवाची एक येवजण आसता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. Praise God. Beautiful testimony, sister. Yeah, God thank you, bless you sister. to bless others. Yes, amen. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.
Yes. सिस्टर एक काम कर तेंका फाल्यां आपय पनी न्हू एंड वी विल ब्रदर ती न्हू हांवें आपयलो तेंकां ती म्हणूंक लागली म्हाका आपणा थिंगा येवपाक जावचें ना शी इज एक्सपेक्टिंग द सेकंड चाइल्ड ब्रदर ओके ओके So- वन डे वी विल गो टू देयर हाउस Yes. So yesterday I saw their house also where they are going, because by the time I spoke to one more boy in that church, I got that opportunity. I passed that road आणि ती पास जाली आणि म्हाका कळ्ळें ती खंय रावताय ती देखून. ओके ओके Thank you, Holy बरें, Spirit. Yeah. मागीर आमी एक दीस या तेंगेर कित्याक एक दीस या. आमकां त्या होय. त्या द स्पिरीट ऑफ डाम तेजीशीन उलोवपाक जाय. Yes. दॅट बॉय विल स्टार्ट स्पीकिंग बिकॉज यू हॅव ऑलरेडी गिवन हर द वर्ड तो दॅट Yeah. डाम स्पिरीट विल लीव त्या Yeah, वतम्या praise लागीं आमी उलोवपाक जाय तेका काडून त्या दोरयान शेवटूंक जाव आनी तो उलोवंक लागतलो. Amen. नो प्रॉब्लेम कित्याक देवाचें उतर ते आमी कितें एक्सरसाइज Yes. करपाक नाका. आमी देवाचें उतर दिवया पवित्र आत्मा येवन ते फुडलें काम करतलो. आनी आमी पळयलां एस्ट्रीट तर आयज इतके बरें आहा मायशीन ते डेली चॅटिंग करता आतां एकदम Yeah. बरें हें करता ते आनी एस्ट्रीटाच्या लायफान आमी पळयलां आनी आमी स्वत मानला की नेक्स्ट टायम आमी तेज्या घरान वयता ते आमकां दारार येवन आमकां ते वेलकम करतले म्हणून. प्रेज होय. आमेन. प्रेज गॉड. आनी आमी हे स्वत मानता की हो चेडो उलयलो ऑलरेडी तो उलयता आनी देवाचे ह्या मेळावत्म्यांशीनूय आमी उलोवया आनी ह्या मेळावत्म्यांक तेज्या आंगांतलो भायर काडुया. तर आतां पळयलें Yes. तुमी हे सिस्टर आतां हे सिस्टरीन कितें सांगलें पळय ते आमी पावल मारपाक जाय. तेणेन पवित्र आत्म्यान कितें विचारलें वचोन आपूण उलोवंक काय बसली ती आनी म्हणोंक लागली ना पवित्र आत्म्या तूं वच आनी उलय तेज्या कडेन. हांवें सांगलां पळय तहें पवित्र आत्मा आमकां काम करिना. पवित्र आत्मा आमच्या भितर काम करता. हांवें इनिशिएटीव घेवपाक जाय आनी पवित्र आत्मा तुज्या भितर मल्टिप्लाय जातलो. हे भयणीन कितें केलें सिस्टर जॉनिनान कितें केलें पवित्र आत्म्याक विचारलें वचोन हांव उलोवंक तेज्या कडेन. उठली थंयच बसून रावल्ली पवित्र आत्म्याचो आवाज आयकपाक रावल्ली. आवाज येवपाचो नासलो. उठली गेली तेज्या फुड्यान. फुडलो कंट्रोल मागीर पवित्र आत्म्यान घेतलो. पवित्र आत्म्याक मागीर सांगपाची गरज ना. एकदां तूं एवेबिलिटी दाखय तुजी तो तुज्या भितर काम करतलो. तो तुका काम करिना तो तुज्या भितर काम करता. आनी हे पळय सांगलेले पळय ते हे भयणीन कन्फर्मेशन हे भयणीन दिलें पळय. देव कहो कन्फर्म करता ते पळय आपणाचें उतर. आमी उलयताले स्टार्ट केली बायबल क्लास तेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचेर उलयलें आनी हे भयणीन कन्फर्म केलें कसो पवित्र आत्मा आमच्या भितर काम करता पळय तो. ती पवित्र आत्म्या लागीं उलयली आनी आपणें पयलें पावल मारलें गेली तेंच्या कडेन. पळय पवित्र आत्म्यान कशी उजार केली पळय ती रोजार केले पयले तेजेर आनी मागीर ही भयण मागीर रडोंक लागली. तिका खबर पासून ना हे भयणीक खबर पासून नासली ती कसल्या कश्टान वयता पळय ती. तिका खबर नासली ह्या भुरग्याचेर प्रॉब्लेम आहा म्हणून. पूण पवित्र आत्म्यान ते कित्याक एवेबिलिटी दाखयना फुडें पवित्र आत्मा काम करूंक लागलो. एवेबिलिटी दाखोवपाची आमची पयले काम जावन आसा. आमी पयले पावल मारपाक जाय. पवित्र आत्मा मागीर आमच्या भितर काम करतलो. खूब जाणांची आनी खूब जाणांक अशें आयकलां पवित्र आत्मा सांगता तेन्ना हांव ते काम करतलो. देवसाराची सगळ्यान व्हडली फोट ही पवित्र आत्मा तुका तसो सांगचो ना. जेन्ना तूं पवित्र आत्म्यान विसारतलोय तेन्ना तो तुजीशीन उलयता. जेन्ना तूं बसतलोय आनी पवित्र आत्म्यान सांगतलोय तूं चल म्हणून तो चलचो ना. जेन्ना तूं उठतलोय आनी तूं चलतलोय तेन्ना तुज्या भारी पवित्र आत्मा चलतलो. ही वर्क्स इन अस नॉट फॉर अस. हे उगडास धरा. आनी हांवें काल म्हाजे बायबल क्लासीन सांगलेलें आनी आयज ब्रदर जॉन्सनान ते सेम ते रिट्रीट सेंटरान सांगलां. देव कन्फर्म करता आपणाचें उतर. आनी हे भयणीन आतां आनी एक कन्फर्मेशन दिलें कसो पवित्र आत्मा आमच्या भितर काम करता पळय. आतां तुमकां कॉन्फिडन्स येतलो हांवें कितें सांगलेलें पळय हे भयणीनूय तेंच सांगलें. पवित्र आत्म्यान आमी आमची एवेबिलिटी दाखोवपाक जाय. आमी पावल मारपाक जाय. आमच्या पावलार पावल पवित्र आत्मा मारतलो. आमी तोंड ओपन करपाक जाय. त्या तोंडांतल्यान तो उलयतलो. हांवें म्हाजें तोंड बंद दवरलें आनी पवित्र आत्म्याक उलय म्हणून सांगलें जावचें ना भावा भयणानू. नॉट पॉसिबल.
हांवें म्हाजें तोंड ओपन करपाक जाय, म्हाज्या तोंडांतल्यान पवित्र आत्मा उलयतलो. ताका लागून आमचें मागणें सदांच अशें आसता, पवित्र आत्म्या तूं म्हाज्या ताळ्यांतल्यान उलय. आमी म्हणून पवित्र आत्म्या तूं उलय. केन्ना तरी आमी मागणें करतना आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या तूं उलय, काय आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या तूं म्हाज्या ताळ्यांतल्यान उलय. सिस्टर जोनीना आमी कितें म्हणटा? म्हाज्या ताळ्यांतल्यान उलय म्हणटा काय तूं उलय म्हणटा? म्हज्या ताळ्यांतल्यान तूं उलय. तशें जावपाक जाय न्हू भाव भयणां. आमी खूब फाटी आमचे, हांव म्हणना तुमी रॉंग, पूण ही जावन आसा देंवसाराची फोट, अशीच फोट तेणें इवेक मारली आनी ईव पातकान पडली. आनी ते पातक केल्या उपरांत तेणें व्हरोन घोवाक दिलें आनी घोवानूय पातक केलें. आनी ताका लागून आजून पासून आमी पातकी म्हणून जियेता. वी आर बॉर्न ऑफ द करप्टेबल सीड. कित्याक ते आमची बी करप्ट जाल्ली आसा. पूण जेन्ना आमी जेजू क्रिस्तान आमी सोत मानता तेन्ना वी आर बॉर्न ऑफ द इनकरप्टेबल सीड. दॅट इज कॉल्ड रिबॉर्न, बॉर्न अगेन. देवाच्या उतरान मागीर आमी परत जल्मता, बॉर्न फ्रॉम द इनकरप्टेबल सीड. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. सिस्टर जॉन 15:13. जॉन 15:13. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाच्या परस व्हड मोग कोणाक ना. आमेन. John 15:13 म्हणटा, ग्रेटर लव हॅज नो अदर दॅन दिस दॅट समवन लेज डावन हिज लायफ फॉर हिज फ्रेंड. सो आनीक दुसरो मोग ना. जेन्ना आमी आमचें जिवीत देव म्हणना, तूं मोर म्हणना. हे वर्डींग आमी अशें अंडरस्टँड जावपाक जाय. देव आमकां कितें म्हणटा? देव मेला म्हणून देव आमकां म्हणना तूं दुसऱ्या खातीर वच आनी मोर. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता तें हें, तुज्या भाशेन तुज्या खातीर तूं जियेनाका, वच आनी दुसऱ्या खातीर जियोवपाक तुजे प्रयत्न कर. आमचो देव दृश्ट देव न्हू तो. इज नॉट अ क्रुअल गॉड. ही इज सेइंग यू स्टार्ट लिव्हिंग फॉर अदर्स. हांव म्हाज्याच खातीर जियेलो नाल्यार सगळेच तशें जियेतात न्हू. सगळेच भाव भयणां कशीच जियेतात, आपणाकूच लागून जियेतात. आपणाक लागून जियेली नाल्यार जेजूक लागून कोण जियेतलो? सगळ्यांनीच तर आपणाकूच लागून जियेले. एग्जाम्पल घेवया. सगळ्या संवसारांत जितकें पॉप्युलेशन आहा ते आपणाकूच लागून जियेता, नाल्यार जेजूचें उतर कोण दितलो? पाद्री कोण जातले, माद्री कोण जातले आनी प्रिचर कोण जातले? देवाचें उतर लौकीक जो लोक आसा तो देवाचें उतर कशें दितलो? एवेबिलिटी कोणेन तरी दाखोवपाक जाय. आनी हेज्या पयलीं आमी त्या स्क्रिप्चरान शिकल्या, मार्क 16:15-16. देव सांगता वच आनी आपणाचें उतर परगट कर म्हणून. कित्याक सांगता तो? क्रिस्तांव जिवीत जावन आसा दुसऱ्यांक लागून जियोवपाक, म्हाकाच लागून जियोवपाक न्हू. म्हाकाच लागून कोणूय जियेता तो क्रिस्तांव न्हू, आपणाक लागून जियेता तो क्रिस्तांव न्हू. ही जावन आसा देंवसाराची फोट. आमी कितें चिंता? हांव क्रिस्ताच्या फॅमिलीन हांव जल्मला म्हणून हांव क्रिस्तांव. म्हाजो आवय बापूय क्रिस्तांव आसले, हांवूय क्रिस्तांव. फोट व्हडली फोट. जो मेरेन तूं जेजूक वोकोन घेयना, जो मेरेन तूं व्हरतो जागो आनी मदलो जागो जेजूक दिना, जो मेरेन तूं जेजूक वखना आनी जेजूक धाडला पळय ताका वखना आनी त्या पवित्र आत्मा तुज्या भितर काम करता पळय ताका तूं वखना, ती जावन आसा फोट. जायते जाण म्हणटा आमी क्रिस्तांव, मागीर निमण्या दिसा कोण येतले कोण खंय आहा पळय ते. ताका लागून देव कितें सांगता आमकां? देवाक कितें जाय? बरें, ओके, इन सिंपल वर्ड, देवाक कितें जाय? देवाक जाय आमचें काळीज. सेकंड, देवाक जाय तें ओबिडियन्स. तेजेर विश्वास दवरपाक, तेच्या उतरा प्रमाणे आमी चलपाक. ओबिडियन्स. आमी जाणान डिजओबिडियन्सान देवान काडून अदाव आनी इवेक
स्वर्गांतले भायर घातली. He took them away from the Garden of Eden. He took them away from Garden of Eden. तिंका काढले आणि तिंका भायर घातले. देवाक डिसओबिडियन्स बरें लागना. What do you call for disobedience, sister? आपलेपण Okay. देवाक डिसओबिडियन्स बरें लागना. देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण जियेता, देवाच्या उतराक सगळ्यान व्हरतो जागो दिता, तो मनीसान आसा देवाक आपणाचो मदलो जागो दिता पळय तो. देवूच जावन आसा उतर, हांवें सांगलां पळय तो हे पयले. आनी तेज्या उतरा प्रमाणे आमी जियोवपाक आमचें काम जावन आसा. आनी जेन्ना देव जावन आसा एक झाड, आनी ह्या झाडार आमी जावन आसा तेजे खांदे, आनी आमची जी फळां येतली ती लोकांनी खावपाक जाय. आमीच खावंक उपारना ती. खंयचेच झाड हांवें पळोवंक ना आपणाचें फळ आपुणूच खाता पळय तें. अजून पासून तर हांवें पळोवंक ना खंयचें झाड आपणाचेंच फळ खाता पळय तें. तेका लागून आमची फळां लोकांक खावपाक जाय. लोकांक म्हणजे हांव सांगूंक सोदता तें हें, आमी दुसऱ्या खातीर आमी काम करपाक जाय. देवाचें उतर आमी दिवपाक जाय. देवाचें बरेपण आमी दिवपाक जाय. भिवपाक जायना देवाच्या नांवान कोणाचेर हात धरपाक आनी तेजेर रोजार करपाक. भिवंक जायना. खूब जाण म्हणटा ना तेजे दुयेंस म्हाजेर येतले. फोट ती देंवसाराची. देव फोट उलयना. देव जावन आसा सोत. देव म्हणटा म्हाज्या नांवान वच आनी तूं हात धर आनी तो बरो जातलो. कित्याक फारीकपण देवान ऑलरेडी दिलें. तेज्या गायांनी आमी ऑलरेडी बरी जाल्या. हांवें सपोज तुज्या एकावंटान 10,000 रुपया घातले, जेजून आमच्या एकावंटार बरेपण घातलेलें आसा. जेन्ना हांव वयतलो बँकीन आनी ते काडटलो तेन्ना म्हाज्या हातीन पयशे येतले. तशेंच जेन्ना देवाचें उतर घेतलो हांव, म्हाज्या काळजान घालतलो, तोंडांतल्यान हांव उलयतलो, तेन्ना वयतलो आनी ते हांव काडून घेतलो. जेन्ना हांव देवा कडेन वयता तेन्ना देवाचें उतर घेवन वचपाक जाय न्हू. देवाक सांगपाक जाय न्हू, देवा हें जावन आसा तुजें उतर, आनी हें उतर तुजें म्हणटा 1 पेद्रू 2:24 तुज्या गायांनी हांव बरो जाला. आनी ह्या उतराचेर हांव सोप म्हणटा. त्याच वेळार जेजू म्हणटलो जावनी तूं म्हणटाय पळय तशें. लेट इट बी डन अकॉर्डिंग टू युअर फेथ. तुज्या विश्वासा प्रमाणे तें जावनी. देवाचें उतर चॅलेंजींग आसा पूण सोत जावन आसा. देवाच्या उतरार तुका उबो रावपाक तुका गट्स जाय. आमी देवाचें उतर जायत्या जाणांक दीत, पूण आमीच तो ते आमच्या लायफान पाळून करूंक ना जाल्यार हांगोर येवन उलोवन कांय फायदो ना. तुवें एवेबिलिटी दाखोवपाक जाय. जशी हे भयणीन ती गेल्ली थंयसर एवेबिलिटी आपणाची दाखयली. फुडलें काम पवित्र आत्म्यान केलें. एवेबिलिटी दाखय, फुडलें काम पवित्र आत्मो करतलो ही गॅरंटी. Availability is important in the kingdom of God. तू देवाक तुजो टायम दी. देव तुज्या भितर काम करीत रावतलो. आमकां दिसता आमी चिंता हांव देवाचें उतर आयज कहो दितलो. काय ना. डिफिकल्ट कांयच ना ह्या संवसारान. फिलिपिन्स 4:13 म्हणटा आय कॅन डू ऑल थिंग्स टू क्रायस्ट जीसस हू स्ट्रेंथन्स मी. म्हाजेशीन सगळें करूंक जाता. तोंडांतल्यान उतर उचल्लें, हांवें म्हटलें आय कॅन डू ऑल थिंग्स टू क्रायस्ट जीसस हू स्ट्रेंथन्स मी, पूण ऑपॉर्च्युनिटी येयल्या तेन्ना हांवें करूंक ना. नाजाल्यार तोंडान उतर हांव उचारता पूण हांवें त्या उतराचेर पाळूनूच करूंक ना. अशें जाता भाव भयणान. आयज म्हाका एक कॉल येयले, हिंदी स्पिकींग. म्हाजीशीन इतकी बरी हिंदी उलोवंक जायना, पूण हांवें म्हणोंक ना म्हाजीशीन हिंदी उलोवंक जायना. हांवें पवित्र आत्मा म्हाज्या तोंडांतल्यान उलयलो हिंदी. कित्याक ताका सगल्यो भाशो कळटा. म्हाका कळना जाल्यार ताका कळटा. म्हाजी एवेबिलिटी पयली तो येवन उलयलो. म्हाकाय खबर ना खंयची उतरां म्हाज्या तोंडांतल्यान भायर येयली पळय ती. एक उतर तर म्हाकाच खबर ना हांव जाणा म्हणून तें. पवित्र आत्मा तुज्या तोंडांतल्यान उलयतलो. एवेबिलिटी दाखय तो उलयतलो. तो आमच्या खातीर आहा. देवान धाडला ताका, जेजून ताका धाडला. आपणाच्या बापायक सांगलें पवित्र आत्म्यान आमी धाडुया.
आनी तो येता आमच्या भितर. जो कोण देवाच्या उतराचेर सोत मानता, जो मनीस देवाक व्हरतो जागो दिता, त्याच्या भितर पवित्र आत्मो काम करतात. कित्याक ज्या जाग्याचेर देव आसा, ज्या जाग्याचेर जेजू आसा, तेजे उतर आसा, थंय दे आर अ युनायटेड स्पिरीट. फादर, सन एंड द होली स्पिरीट, युनायटेड स्पिरीट. एकामेका भितर ते रिगलेले आसा. देवाचे उतर चॅलेंजींग भाव भयणांनो, आनी तेका लागून आमी देवाच्या उतराचेर आमचें घर बांदपाक जाय. डिफिकल्ट न्हू आनी इम्पॉसिबल न्हू. गॉड देव आमकां इम्पॉसिबल तें सांगचो ना, पॉसिबल म्हणूनच तो सांगता. आनी म्हणटा नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर मी म्हणटा. आपणाक म्हणटा कांयच इम्पॉसिबल ना. देवाक तर इम्पॉसिबल ना. म्हाज्या भितर जेजू जियेता, तेकाय कांयच इम्पॉसिबल ना. तेका लागून तो जॉन 14:12 म्हणटा आपणें केला तितकेंच करचो न्हय, तेज्याहून व्हड काम करतलो. कित्याक ताका गॅरंटी आहा आपूण ते तुज्या भितर जियेता. जेन्ना तूं जेजूक आपणाच्या काळजान घालताय ताका खबर आहा तीच पदवी त्या मनशाक आहा म्हणून. जेजूच्या नांवान तूं कितेंय करूंक शकताय. हांव न्हू, जो कोण देवाचें उतर घेता, देवाचें नांव घेता, कोणूय जावन तो, हू सो एवर, कोणूय जावन तो देवाचें उतर घेता आनी जेजूच्या नांवान उलयता, त्या मनशाक तूं पळयतलें जेजू त्या उतराक पवित्र आत्मो तें उतर तुज्या लायफान घडोवन हाडटलो. ही जेजूची प्रॉमिस जावन आसा. तेणेन तर सांगलां जाल्यार तशेंच जातलें. आमी सोत मानपाक जाय भाव भयणांनो. आमकां देवाच्या उतराचेर सोत मानपाक खूब डिफिकल्टी लागता. कित्याक इट इज अनसीन. ते दिसती पडना. द वर्ड ऑफ गॉड इज अनसीन. इट्स अ अनसीन प्रॉमिस. दिसती पडना आसलेली प्रॉमिस ती. देवाची येवजण ती. तुका दिसती पडना पूण ते घडोवन येतलें ती गॅरंटी. पूण आमच्या पोटान एक आवयच्या पोटान तर एक भुरगें जियेता, तेका दिसती पडना पूण तेज्या पोटान भुरगें जियेता म्हणून तिका गॅरंटी आसा. कशें तेजे हात येता, कशें पांय येता ते आवय खबर ना, पूण ते विश्वास धरता. कित्याक ताका फिलींग येता न्हू. आमी देवाच्या उतराचेर तसोच कित्याक विश्वास धरिना. आमी आमकांच प्रश्न घालूं. आमी जसो आमच्या पोटान जे भुरगे जियेता तेजेर आमी फिलींग येता म्हणून आमी विश्वास धरता, तसो जेजूच्या उतराचेर आमी कित्याक विश्वास धरिना. धरपाक जाव जेजूच्या उतराचेर विश्वास. कित्याक तो जावन आसा देव. तेणेन आमकां हें उतर दिलां आनी ह्या संवसारान तेणेन आमकां घातल्यात. सैतानान आमकां ह्या संवसारान घालूंक ना. सैतानाक पदवी ना रचून हाडपाक. देवाक पदवी आहा रचून हाडपाक. रोचणार देव एकूच आनी तेजेर आमी तेजो पाटलाव करूंक जाय. प्रेज गॉड. Praise God. थँक यू जीसस. Hallelujah. Thank you, Jesus. John 10:10, sister, John 10:10. Yes. चोर येता तो फक्त चोरूंक, मारून उडोवंक ना आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयलां. आमी कोणाचेर सोत मानता? त्या चोराचेर आमी सोत मानता. आनी आमचें जिवीत तर इतकें पाड जालां, आमच्या जिवितान तर इतके त्रास आनी विटे आसात, नाजाल्यार आमी तेजी उतरां आयकल्या म्हणून आमी आमच्या लायफान हे प्रॉब्लेम येयला. आमच्या लायफान तर इतके प्रॉब्लेम आसा, तेज्या उतरांक आमी कान दिला म्हणून, रॉंग आमच्या तोंडांतल्यान उतरां उलयल्यान म्हणून. जिवीत आनी मरण आमचे जिवेर आसा. आमी तर वाट ओपन करता नाल्यार आमच्या उतरांनी आमी वाट ह्या सैतानाक आमी ओपन करता. कितके टायम आमी आमची उतरां प्रॉब्लेमूच उलयता आनी कितके टायम आमी आमकां कितें जाय पळय तें उलयता. जितके तूं लायफाचे प्रॉब्लेम उलयतले तुज्या लायफान तो तितके आनीक प्रॉब्लेम वाडयत रावतलो. आनी जितके टायम तूं देवाचें उतर उलयतले तितके तुजें बरेपण येत रावतलें.
ताका लागून देव म्हणटा आपूण तुका आपूण येयला तुका दिवपाक जिवीत आनी साश्टीक जिवीत. दोनदा म्हणटा आपूण तुका जिवीत दिवंक येयला बिकॉज ही इज द लायफ. तो जावन आसा जिवीत. आनी हो येयला सैतान तुका मरण दिवपाक. पयलीं तुजो विश्वास व्हरपाक, दुसरे तुजे कुडीन पिडा दिवपाक, आनी मागीर कितें जालें तुजो विश्वास तो हांवें काडलो. तुज्या भितर विश्वास जो आहा देवाच्या उतराचेर तो तुजो काडलो. तूं कोण जालो? विश्वास नासलेलो मनीस जालो. मागीर तूं कोणाची उतरां आयकतलो? तेजीच उतरां आयकतलो. आनी तशेंच घडलेलें आसा. तो कितें सांगता पळय तूं इतकें मागताय पूण देव तुजें आयकना. अरे जेन्ना तुज्या देवाचें उतरूच तुज्या काळजान भितर ना, उगडास धरा एक भाव भयणांनी. हो आतां टॉपीक येयला म्हणून म्हाका जप करून पवित्र आत्म्यान एक उगडास केलो. मागणें करतले नाल्यार तुवें यू हॅव टू स्पीक टू द स्पिरीट. गॉड इज अ स्पिरीट, वी आर स्पिरीट बिंग्स. गॉड इज अ स्पिरीट, वी आर स्पिरीट बिंग्स. देवा लागीं उलयतले नाल्यार आत्म्यानूच उलोवंक जाय. आत्मो म्हणटा काय स्पिरिटाक कितें म्हणटा सिस्टर? आत्मो आत्म्यान उलोवंक जाय. आमी कितें करता? वी स्पीक बाय द सोल. आमची मागणी, आमची जेन्ना मागणी आसता ती तुजी मोनान सावन तूं मागणें केलें नाल्यार त्या मागण्यांक फायदो कांय जावपाचो ना. कित्याक देवाचें उतर तितून ना. आत्म्यान तुज्या देवाचें उतर आसता. तुजो देवाचो विश्वास तुजो आत्म्यान आसता. जेन्ना तुका देवाशीन उलोवपाक जाय नाल्यार तुवें आत्म्यान उलोवपाक. कित्याक देव जावन आसा आत्मो. आनी एक आत्मो आनी दुसऱ्या आत्म्याशीन उलयतलो नाल्यार दोगांयनी एका फ्रिक्वेन्सीन आसपाक जाय. आनी जेन्ना तूं देवा लागीं देवाचें उतर घेवन वयतलो आनी म्हणटलो जेजू तुजें हें उतर अशें म्हणटा आनी हांव सत मारता हें उतर तुवें म्हाकाच लागून बरयलेलें. आनी त्या टायमार जेजू म्हणटा जावनी तुजीशीन तूं म्हणटाय पळय तशें. तुज्या विश्वासा प्रमाणे तें जावनी. देवा फुड्यान आमी देवाचें उतर घेवन वचपाक जाय. आमी मागणें कितें करता? जेजू म्हाका बरो कर. ना आतां हें सारकें मागणें. जेजू तूं म्हाका बरो कर. जेजू म्हाका बेसांवांनी बोर. जेजू म्हणटा आपणें तुका बेसांवांनी बोरलो. आपूण तुजे गरीबसाण आसली ती आपणें खुर्सार घेवन गेले आनी तुका हांवें गिरासकाय दिली. तुजेर शिराब आसले ते हांवें त्या खुर्सार येले आनी हांवें तुका बेसांवां दिली. आनी आमी जेजूशीन वयता आनी म्हणटा म्हाजेर बेसांव घाल. हे कसलें मागणें? हे मोनाचें मागणें. ह्या मागण्यांक तुजे आन्सर मेळचो ना. देवाक ब्लेम करिनाका. रॉंग मागणी केल्यार देवाक ब्लेम करिनाका. आनी सैतान म्हणटालो पळय तुजें आयकना तो. तूं म्हणटाय देव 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 म्हणटाय तुजें आयकना. पूण तुकाच खबर ना देवाचें उतर तुवें कशें देवा फुड्यान वचपाक जाय पळय तें. देवा फुड्यान वचपाक जाय तुवें बील घेवन, स्क्रिप्चर घेवन. हो देवा तुजें उतर अशें म्हणटा. ह्या तुज्या उतराचेर हांव विश्वास दवरता. हें उतर तुवें जेजू म्हाकाच लागून बरयलेलें आनी हें उतर म्हाज्या लायफान येयलां म्हणून हांव तुका आर्गां दिता. त्याच टायमार जेजू म्हणटा जावनी तुका जाय पळय तशें. देवाच्या उतरा प्रमाणे लेट युअर वील बी डन मिन्स देवाचें उतर जावन आसा देवाचें वील. द वील ऑफ गॉड इज फॉर यू. जेन्ना हांव देवाचें उतर घेवन देवा फुड्यान वयता तेन्ना एक काल हांवें एग्जाम्पल दिल्लो. आनी असो एग्जाम्पल हांव जेन्ना समज म्हाजो कोण बरो गोड फ्रेंड आहा आनी म्हाका ताका एक बर्थडे गिफ्ट दिवपाक जाय जाल्यार हांव कितें करता? हांव पयशे फारीक करता आनी हांव ताका रिसीट धाडून दिता आनी ताका सांगता तूं वच आनी त्या शोरुमान वच आनी तुका जाय पळय तसली तूं टीव्ही घे आनी हें बील म्हाजेर. हो वयता थंयसर. हो तो बील घेवन वचना जे हांवें ताका पे केला पळय तें. तो वयता थंयसर आनी म्हणटा ती टीव्ही म्हाका दी. तो टीव्ही दितलो ताका. तो बील घेवन वचोंक ना. तो टीव्ही दितलो ताका. तो म्हणटलो तूं कोण? आपूण तुका वळखना. पूण तेंच तूं बील घेवन गेलो तेज्या फुड्यान. तो बील पळयनात फुडें ती टीव्ही काडटलो आनी तुका दितलो. तशें जेन्ना तूं देवा लागीं वयता तेन्ना तूं देवाचो स्क्रिप्चर घे आनी जेजू हें उतर तुजें अशें म्हणटा. ह्या उतराचेर हांव सत मानता
आनी हें उतर म्हाजें म्हणून हांव हें मानून घेतां आनी जेजू म्हणटा जावनी तुज्या विश्वासा प्रमाणे. सिंपल. आमी लायफ डिफिकल्ट केला. होजाया 4:6 म्हणटा माय पीपल आर डिफिटेड फॉर लॅक ऑफ नॉलेज. आमकां देवाची उतराची जाणवाय ना भावा भयणानो. आमी क्रिस्तांव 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 म्हणत आहा. क्रिस्तांव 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 म्हटलें म्हणून तूं जेजूचो भुरगो जायनाय. जेन्ना जेजूची तुका सारकी वळख येता, खासगी वळख येता जेन्ना जेजूची तुका, देवाच्या उतरान तूं जेन्ना बोल्लेलो आसता, जसो टाटू काडटा पळय तसो तुवें काळजाचेर तुजे देवाचें उतर बरयलेलें आसा, तेन्ना जेजू तुज्या भितर येवन रावतलो साश्णीक. जॉन 14:23 आत्तां भयणीन वाजलेलें पुतून आनी त्या स्क्रिप्चराचेर आमी वयचे न्हू. बापूय पूत आनी पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवन रावतलो. देवाचें उतर आमकां कितकी गॅरंटी दिता. आमी विश्वास करता वा देवाच्या उतराचेर. आनी भावा भयणांनो एक सांगता तुमकां, देवा फुड्यान वयतले जाल्यार देवाच्याच उतर, देवाचोच रिसीट घे आनी वचा. आनी मागीर सांगा तुमच्या मागण्यांक कितको देवान वय म्हटला आनी कितकें ना म्हटला पळय ते, तो ना म्हणचोच ना. कित्याक तेजें उतर, तेजी प्रॉमिस ती. जेन्ना तूं तेज्या उतरा प्रमाणे जियेताय तेन्ना तो म्हणटा आपूण तूं मागताय पळय तें दितलो. जॉन 15:7 वेन यू अबायड इन माय वर्ड एंड वेन आय अबायड इन यू आस्क वॉट एवर यू वॉन्ट एंड इट शॅल बी गिवन टू यू. कितें मागताय पळय तें ब्लँक चॅक. कित्याक तो जाणा तूं तेज्या भितर जियेता आनी तो तुज्या भितर जियेता. तुजी हे संवसारीक मागणी आसची ना म्हणून ताका खबर आहा. तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे मागतलोय म्हणून ताका खबर आहा. ताका लागून तो म्हणटा तुका जाय पळय तें माग आनी हांव थंय तुका दितलो. देवा फुड्यान वयतलें नाल्यार ताजो स्क्रिप्चर घेवन वचपाक जाय, तेजें उतर घेवन वचपाक जाय. आनी तेन्ना तूं मागणें कर आनी मागीर सांग. बेश्टच मागणी करून कांय फायदो ना. ह्या संवसारान आमकां शिकयल्यान तशी मागणी करिनाका. देवाच्या उतराचेर मागणें कर. गुगलाचेर तुका कितें सोदपाक जाय ना जाल्यार ह्या प्रॉब्लमांक वच आनी ह्या प्रॉब्लमांक देवाचें उतर कितें म्हणटा पळय तें घाल आनी तुका येतलें 10 स्क्रिप्चर. खंयचो स्क्रिप्चर तुज्या लागीं उलयता तो स्क्रिप्चर घे आनी देवा लागीं वच आनी मागीर सांग देवान तुजें आयकलां वो आयकोंक ना पळय तें. देव हे आमचें उतर आयकपाकूच बसला थंय. जिजस इज सिटींग एट द रायट हँड ऑफ द फादर. देवाच्या उजव्याक जेजू बसलेलो आसा. कित्याक? आमकां लागून इंटरसीड करपाक, आमचे खातीर देवा लागीं उलोवपाक, म्हणपाक बापाय तो तुजें उतर जेजू, बापूय तो म्हाजें उतर घेवन येयला. आनी बापूय म्हणटा दी. तो कंजूस देव न्हू. इज अ गॉड ऑफ मल्टिप्लिकेशन. तो तुका सदांच दितलो. तेजे फुड्यान घेवन यो तेजें उतर आनी म्हूण जेजू पळय हें तुजें उतर जावन आसा साश्णीक. हांव तुजें उतर घेवन येयला सगळ्या विश्वासान आनी हांव जाणा तूं हांव मागता पळय तें तूं म्हाका दितलो. कित्याक तुज्या उतरा प्रमाणे आसा. रिसीट घेवन यो देवा कडेन. मागणें बेश्टे वाऱ्यान करिनाका, मनांतल्यान मागणी करिनाका आनी मागीर देवाक ब्लेम करिनाका आपणाच्या मागण्या आयकोंक ना म्हणून. आमकां संवय जाल्या ही देवाक ब्लेम करपाक. इस्रायलीच तहेत करताले, देवाचे एगेन्स्ट उलयताले. 4 दिसाची वाट 40 वर्सां लागली. आमकांय तशीच लागतली. आमी तो देवाच्या उतरा प्रमाणे चलनात जाल्यार. देवाचें उतर जावन आसा साश्णीक. बायबलान तर एग्जाम्पल दिल्ले आसा नाल्यार त्या एग्जाम्पल पळोवन आमी करेक्शन करपाक जाय आमच्या लायफाचें. हे इम्पॉर्टंट भावा भयणांनो. देवा लागीं वयतले मागणें करपाक नाल्यार तेजें उतर घेवन वचपाक जाय. आनी हांव ह्या दिसांनी हांव खूब टच करता ह्या म्हाज्या. कित्याक म्हाका अशें पवित्र आत्म्यान सांगलां नको लोक नको कशें मागपाक. रॉंग मागणी करता आनी देवाक ब्लेम करता. अरे तुवें मागणें केलां रॉंग. तुका वचपाक जाय आसलो बेंगलोर. बस धरल्या तुवें बॉम्बेची. पावतलोय खंय तूं? मागीर चूक देवाची. तुवें घेतल्या मँगलोरची वाट, तुका वचपाक जाय आसलो बॉम्बे आनी ते गुगल सांगता तुका यू टर्न कर. ना तूं आयकनाय.
तरी तुवें मँगलोचीच वाट धरल्या. मागीर चूक देवाची. रॉंग तूं मागणी करता, म्हाजेर बेसांव घाल, म्हाका बरो कर, म्हाका हें दी, म्हाका तें दी, आनी देव म्हणटा सगळें तुका दिल्लें आहा रे बाबा, हांवें सगळें तें कबार केलें त्या खुर्सार, संपतलें म्हणटा तो. आनी तरी आसतना आमी रॉंग मागणी करीत आहा आनी देवाक ब्लेम करीत आहा. आनी सैतान खोशी आहा सारको, तो सारको खोशी आहा. तो म्हणटा हांकां अशीच मागणी करुनी. आनी हांव तांकां वचोन सांगतलो पळय तुजो देव तुजें आयकना. मागीर कितें केलें, तुजो विश्वास खाल्लो, तुजी कुडीक पिडा लायली आनी तुजें मनूय पाड करून उडयलें, देवाचें एगेन्स्ट करून उडयलें. जशें इवेक केल्लें तशें तुकाय केलें. तें बायबलार बरोवन दवरलेलें आहा तें तुवें चिंतलेंच ना. पवित्र पुस्तक तुवें तें फकत तें काडलाय आनी ऑल्तराचेर दवरलाय. तो धूल खाता थंयसर. देवाचें उतर तुज्या काळजान ना. देवाचें उतर काळजान आसपाक. 10 वर्सां पयलीं तुका सासूपायन आनी सासूमायन कितें गायी मारलेल्यो त्यो उगडास सुट्टेल्यो. 20 वर्सां म्हाज्या बापायन म्हाका हें म्हटलेलें, म्हाका तें उगडास सुट्टेलें. म्हाज्या नेबरान म्हाका 20 वर्सां पयलीं कितें म्हटलेलें तें म्हाका उगडास उरतलें. पूण देवाचें उतर आमकां उगडास दवरपाक खूब अवघड, खूब अवघड लागता आमकां देवाचें उतर आमच्या काळजान घालपाक. कित्याक मनूच आमचें दुसरें आहा न्हू. मन ह्या संवसाराचेर आमचें उरलेलें आहा. ह्या संवसारान कितें घडटा, ह्या संवसारान कोण कितें उलयता हेजेर आमचें मन आहा. जो मेरेन तुजें मन ह्या संवसाराचेर आहा, 2 जाग्यांचेर आमी रावंक शकना. संवसारानूय आनी स्वर्गारूय. संवसारान आनी देवाच्या उतरान आमी रावंक शकना. इंग्लिशीन म्हणटात वर्ड, द वर्ड ऑफ गॉड, आनी वर्ल्ड. डिफरन्स कितें आहा? एकूच एल भितर डिफरन्स आहा. वर्ड आनी वर्ल्ड एकूच एल आहा भितर. पूण ही एक एल तुजे लायफान तुका फूल लॉस करून उडयता. एल इज लॉस. आनी जेन्ना तूं वर्डार रावता तेन्ना तूं साशणीक जिवीत जियेता. आनी ती एल जेन्ना तूं मदें घालताय तेन्ना फूल लॉसान वयताय. यू आर लॉस्ट फ्रॉम द किंगडम ऑफ गॉड एंड यू हॅव बिकम द स्लेव ऑफ द किंगडम ऑफ डार्कनेस. पातकी जिवीत जियेताय तूं. कित्याक संवसारी जालोय तूं. हो संवसार उलयता ती उतरां तुज्या तोंडार आसा. आनी देव म्हणटा ह्या संवसाराची उतरां तुज्या तोंडार नाका, म्हाजें उतर घे आनी तुज्या काळजान भितर घाल. इम्पॉर्टंट भावा भयणांनो, इम्पॉर्टंट देवाचें उतर आमच्या काळजान घालपाक. देव आयज आमकां सगळ्यांक उलो मारता, एकल्याक खासगी उलो मारता. क्रिस्तांव म्हटलें म्हणून कांय जावचें ना. देवाचें उतर तुज्या भितर वचना. जितकें देवाचें उतर तुजें खाण जावन आसा तितकें तूं जियेतलो उगडास दवर. केन्ना ना केन्ना मागीर तुमी म्हणटल्यात त्या टायमार हांवें तर देवाचें उतर वाचपाक स्टार्ट केल्लें, नाल्यार इतक्यान हांव खूब देवाचें उतर हांव शिकपाचो. आमी आमच्या भुरग्यांक तर कितें शिकोवंक जाय नाल्यार आमचें देवाचें उतर शिकोवंक जाय. स्मॉल धाकट्यो काणयो सांगा तांकां. देवाच्यो काणयो धाकट्यो गॉस्पल तांकां सांगा. जेन्ना व्हडलीं जालीं तितक्या म्हणसर तांकां कितें तरी देवाची नॉलेज आसतली. ह्या संवसाराचेच शिकोवन दिलें नाल्यार स्वर्गार हें चलना. स्वर्गार चलता तें एकूच देवाचें उतर. हांवें पयलें सांगलेलें आसा देवाचें उतर. स्वर्गार तेजें नांव जावन आसा, देवाचें उतर जावन आसा जिजस. इन हेवन द नेम ऑफ जिजस इज द वर्ड ऑफ गॉड. जेन्ना तुजेशीन देवाचें उतर आहा तें थंय तुजें चलतलें. ह्या संवसाराचें एकूय उतर थंय चलचें ना, एकूय चलचें ना. हांव म्हणना तुमी ह्या भुरग्यांक तुमच्या ह्या संवसारान तुमी भुरग्यांक तुमच्या हें शिकय नाका. पूण हांव म्हणटा तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा तांकां देवाचें उतरूय दिवपाक. एकले आवय बापायची रिस्पॉन्सिबिलिटी. देवाचें उतर दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची. दुसरो येवन तुज्या भुरग्यांक देवाचें उतर शिकोवचो ना, तुवें शिकोवंक जाय. जेजू
जेन्ना ह्या संवसारान येयलो 30 वर्सां पासून तो एक मनीस कसो जियेलो. आपणाच्या बापायक तेज्या बापायचे कार्पेंट्री हे आसलो, कार्पेंटर म्हणून आसलो तो. तेज्या बापायक हेल्प करतालो. देवाच्या उतरान तो वाडटालो. तो जावन आसा उतर, पूण ते उतर घेवन तो वाडटालो. 30 वर्सां जाता पळय, 30 वर्सां जाल्या उपरांत तेजी मिनिस्ट्री चालू जाता आनी 3 वर्सां तो ह्या संवसारान आपणाची मिनिस्ट्री चलयता. 3 वर्सां हो संवसार भोंवन तो आपणाचें उतर दिता. देवाचें उतर घेवन जो येयल्लो आहा तें व्हरून तो दिता. आमी तशेंच करपाक जाय. देवाचें उतर आमी घेवन आमच्या काळजान घालपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर दिवया. कोणूय जावन तो. म्हाजो एक रिक्वेस्ट तुमकां, देवाचें उतर तुमच्या भुरग्यांक ल्हानपणीसान शिकया. आमच्या टायमार आमची पेरंट्स शिकलेलीं नासलीं. तेन्ना 5वी 6वी म्हटल्यार व्हडली जावन आसली. 5वी 6वी केल्या उपरांत इस्कॉल सोडटालीं त्या वेळार. कित्याक त्या वेळार फायनान्शियल कंडिशनूय खूब गरीबसाण आसली त्या टायमार. पूण ती कित्याक आसली, तांकां देवाचें उतर खबर आसलें, पूण बायबलाचेर व्हडली तांकां हें नासलें. कित्याक बायबल म्हणल्यार तेन्ना ते खूब म्हारग आनी तांकां ते विकते घेवपाकूय पयशे नासले. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरान येयले तेन्ना हांवें कितें केलें, म्हाज्या भुरग्यांक हांवें सांगलें डेली तुवें 1 पेज वाचपाक जाय. हांव म्हाज्या भुरग्यांचे स्क्रिप्चर बाहाट घेतालो, स्क्रिप्चर बरोवन दितालो आनी हें शीक म्हणटालो. आनी सगळीं जाणां मागीर आमी एकामेकाक विचारप. बायबल वाजिना नाल्यार हांव इस्कॉलाक धाडिनासलो, चाव पिवंक दिनासलो. तूं चाव पियेना, तुका चाव पिवपाक जाय, पयलो बायबल वाच. बायबल वाचल्या उपरांत चाव पी. कित्याक हांवें मातसो स्ट्रिक्ट कहें, पूण कितें जाता मातशें स्ट्रिक्ट रावल्या उपरांत केन्ना केन्ना म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा यू हॅव टू शो होली एंगर. होली एंगर वायट कितें करिनासलो, पूण राग, देवाचो राग दाखोवन हांव तांकां तें शिकयतालो. पूण आयज कितें जालें, आयज तें बरेपण तुका मेवता. आतां म्हाजी बायल ते दिसा म्हणूंक लागली सडनली आपणाचो दोळो खूब दुखता म्हणूंक लागली. आनी हांव म्हाज्या भुरग्यांचेर केन्नाच मागणें करिना. हांवें म्हाज्या चेडवाक सांगलें, व्हडल्या चेडवाक, तूं मामीचेर हात दवर आनी रोजार कर. ते जाणा कितें म्हणूंक जाय पळय तें. तेणें हात दवरले आनी रोजार केले आनी ते गेले भितर. आनी तेजे फ्रेंड येयल्ले आसले, म्हाज्या चेडवाचे फ्रेंड येयल्ले. ते फ्रेंड ताका विचारूंक लागले कितें केलें तुवें गेले आनी मामीचेर. ते म्हणूंक लागले हांवें मामीचेर वचून रोजार केले आनी तेजो दोळो दुखतालो ते हांवें ताका रोजार केले. ते चेडूं म्हणूंक लागले आपणाचे दोनूय पांय दुखतात म्हणूंक लागले, खूब दुखता आपणाचे पांय म्हणूंक लागले. काजाराक गेल्ली न्ही ती. म्हाजें चेडूं त्या दिसा देडी आसली आनी तेंय चेडूं देडी आसलें. लेट जालें म्हणून ते चेडूं येवन आमगेर रावलें. आपणाचे पांय खूब दुखता म्हणूंक लागले. म्हाजे चेडूं म्हणूंक लागलो आपूण मागणें करता तुजेर. मागणें केलें. त्याच मिनटाक ताका पवित्र आत्म्यान बरेपण दिलें. त्याच मिनटाक तेजें दूख सगळी गेली. कित्याक पवित्र आत्म्यान तें केलें तें सांगता. तेजो भावार्थ वाडोवपाक, ते चेडवाचो भावार्थ वाडोवपाक. ते चेडूं सोदता आपणाची दूख खंय आहा पळय ती, खंय आपणाची दूख आहा ती सोदता. ते म्हणटा आपूण चॅक करता, ते बोगर हात पांय हालयता. ते म्हणटा तुवें कितें केलें. ते म्हणटा आपूण देवाचें उतर घेतलें आनी तुका मागणें केलें. ताका तें स्वतूच मानिना. मागीर ताका मागीर ताणें सांगलें आमकां सगळ्यांक देवान हिलींग पावर दिल्लो आसा. जेन्ना आमी जेजूचें उतर घेता आनी तें आमी उलयता त्याच टायमार तें जेजूचें उतर तुज्या लायफान पाळून जाता. तेचो भावार्थ वाडोवपाक पवित्र आत्म्यान इमिजिएट मिरेकल केली. सगळ्यांक आमकां तोच पावर दिल्लो आसा भावा भयणांनो. कोण एनॉयंटेड प्रिचर हे ती फोट जावन आसा, कोण एनॉयंटेड ना. सगळे एनॉयंटेड. जो कोण देवाचें उतर घेता आनी तें उतर आपणाच्या तोंडांतल्यान उच्चारता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, तो मनीस बरेपण पळयतलो दुसऱ्याच्या लायफान.
देवाचें उतर घेवन आमी ट्राय करपाक जाय. सिस्टर कोरीन म्हण सकाळी येवन म्हणटाली पळय ती, कोण तरी आपणाक एक नुस्तें मेवतलें, आपूण जाणा कोण तरी नुस्तें मेवतलें, आपूण वयता भायर. गेले ते भायर आनी मेवलेंय आसतलें. आमी आमचो मोमेंट करपाक जाय. आमच्या भितर पवित्र आत्मा काम करतलो, तो आमकां लागून काम करिना, आमच्या भितर काम करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणाक कितें टेस्टिमनी शेअर करपाचें आसा? येस पप्पा, म्हाका दिवंक जाय म्हाजी टेस्टिमनी. Praise God. बेरेस्तारा दिसा म्हाज्या घोवान गॅस सिलिंडर हाडले आनी रुमान दवरले, कित्याक काम चालू आहा किचनान, तेज्या खातीर रुमान हाडून दवरले. प्रेज गॉड. ही टेस्टिमनी देवा खातीर देवान कितलें म्हाका वाचयलें म्हणून हांव देवाक आर्गां दिता आनी सारी सगळें देवाक दिता, आर्गां दिता. सो ते गॅस सिलिंडराचे ते वायर जो हालयल्ले आमी दोगांनी हाडलो तो लूज जालो, थंयसून पायपासून लूज जालो. आनी जशें हांव म्हाज्या भुरग्यांक हें करतालें, तांकां ब्रेकफास्ट करून दिवपाचें आसलें सकाळीं, सो हांव वयता आनी म्हाका पवित्र आत्मा सांगता पयलीं बस आनी प्रेयर कर. पवित्र आत्मा म्हाका भितरसून सांगता बस आनी बस पयलीं, गॅसी कडेन वचूं नाका, पयलीं बस आनी प्रेयराक बस अशें म्हणून म्हाका पवित्र आत्मा सांगता. आनी ती म्हाजी भुरगीं म्हाका वाज हाडटाली म्हणून हांव तांकां म्हणलें पयलीं करून दिता आनी मागीर बसता. सो भितरले म्हाजे प्रेज आनी वर्शीप चालूच आसलेले आनी सॉंग लायल्ले हांवें, ते बी चालू आसले. प्रेज गॉड. जशें गॅस पेटोवपाक गेले, गॅस पेटयले, फूल केल्ले हांवें, उजो तो सारको गॅसी आख्खी गॅस पेटली अशी आनी तोंडाचेर अशी एकदम फुड्यान येयली आनी अशें ते दोनी एका पायपाक लागली आनी गॅसीकूय लागले, आख्खे उजो सारको. आनी हांव जोरान आड्डी मारले आनी वैष्णवी म्हणले बायक म्हाज्या आपयलें आनी हांवें मागीर कॉक, ते सिलिंडराचो कॉक आसा तो हांवें पयलीं वचून भिवन अशें बंद केलें. पण प्रेज गॉड, व्हडलो ब्लास्ट जावपाचो आसलो तो देवान म्हाका इल्लोशा उज्यान म्हाका खऱ्यानूच वाचयलें त्या दिसा. आनी आख्खो दीस त्या दिसा हांव आर्गां दिता. आख्खो दीस हांव ताका, म्हाजें मन इतलें खालती जालें, इतलें म्हाका म्हाजें मन म्हाजें सारकें खाली जालें आनी देवाकूच वयर पळोवन हांव देवाक आर्गां दिता. कितले व्हडले ब्लास्ट जावपाचे, सिलिंडर वयर वचपाचो, उसळपाचो आनी सारकी गॅस वायर सुद्दां जळ्ळी, पायप सारके जळोन गेले. सो देवाक आर्गां दिता, म्हाका कांयच जावंक ना आनी ब्लास्ट जावंक ना. देव कितलो मोगाचो, देवान कितले मोगान सांबाळून दवरलें. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. की देवाक महिमा दिता. आनी म्हाजे बाई धांवन येयले आनी तेणी पयलो कसो उजो लागलो तो. प्रेज गॉड. वायर लूज जाले म्हणून हांवें पायप, ते वास येतालो म्हाका, पण हांवें इतलें लक्ष दिवंक ना. होली स्पिरीट पवित्र आत्मा सांगता, जेन्ना तूं पवित्र आत्म्या वांगडा रावता, उलयता, पवित्र आत्म्या वांगडा तूं रिगोन रावता, तेन्ना पवित्र आत्मा कितें बरें कितें वायट सगळें सांगता. खूब गरजेचो आसा पवित्र आत्म्या उठल्या बरोबर पवित्र आत्म्यांक उलोवंक जाय, ताका विचारूंक जाय कितें बरें. हांव म्हाज्या घरान लेबर सुद्दां आसा, हांव तांकां बरें जेवण करता, च्या करता, ते ब्लेस्ड करता आनी ती कश्टाची कामां करतना हांव तांकां बेसांक घालता. जेजू तुजी शक्ती तांकां दिल्या तुवें काम करूंक, तुका आर्गां दिता. जशी ती घरा वयता आनी जशी ती जेवण न्हिदता, तेंची सगळी बॉडीची दूख जी गायब जाता, अशें हांव प्रेयर करता, तेंच्या खातीर मागता. प्रेज गॉड. एवरी टायम दिसता की कोण म्हाका गावतलो काय, कोणाक सांगू काय देवाचें उतर, कोणाक तरी सांगू, पण देवान ऑलरेडी घरान काम दिला म्हणून तेंचेच पासत हांव मागता, तेंचेर आशिर्वाद घालता, तेंचे भुरगीं बाळाचेर, तेंचे बायलेचेर, तेंचे फॅमिलीचेर. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. खूब गरजेचें आहा की आमची जीभ जी आसा ती खूब पॉवरफूल आसा. शैतान आमकां मारूंक शकना, कित्याक शैतानाक देवान पावर दिवंक ना आमकां मारपाक. देवान आमकां पळय, आमकां पावर दिला, मनशाक पावर दिला, अधिकार दिला ह्या पृथ्वीचेर, आख्खे पृथ्वीचेर तुका अधिकार दिला. शैतानाक दिवंक ना. शैतानाक कसलोच अधिकार ना तुका मारून उडोवपाक, ताका कसलोच अधिकार ना. बायबलीन बरयल्लें आसा, म्हाका ते उगडाश येना वचन तेजें, सो हांव तुका सांगता, शैतानाक कसलोच अधिकार ना तुका मारून उडोवपाक. शैतान फक्त विचार घालता तुज्या तकलेन, आनी जेन्ना तूं तुजे जिबेसून उजारता, जेन्ना तूं तुजे जिबेसून तूं मागता, तेन्नाच सिकनस येता, तेन्नाच तुका बरेपण येना, वायट येता. कित्याक तुवें शैतानाक वाट दिलें, आनी शैतानाच्या उतरां तुवें उलयलीं न्हू, तशेंच तेन्ना तेजो पावर मागीर भितन व्हांवता. सो एक उतराचेर खूब इम्पॉर्टंट आहा लक्ष दिवपाचें. बाबा हे विचार म्हाका खंयसून येयले,
शैताना कडल्यान येयले का देवा कडल्यान येयले. सो हे सिकनस ही चिंता आसता ते हेवटेन तेवटेन कितें चलता कितें ना ते सगळें आमकां पवित्र आत्माक विचारूंक जाय. पवित्र आत्मा हे बरें का वायट तूं म्हाका सांग. तेन्नाच आर्गान दिवपाचें. पवित्र आत्म्याक विचारपाचें बरें कितें तें. तूं म्हाका बरें तें सांग. तूं म्हाका सांग. तूं हांव म्हाज्या तोंडांतल्यान तूं उलय पवित्र आत्मा. जेन्ना आमी फुल्ल आमची जीव आमची सगळें आंग पवित्र आत्म्याक भेट दिता तेन्ना पवित्र आत्मा जो कितें सिच्युएशन सुद्दां घरान बॅड आसा बरो सिच्युएशन ना वायट आसा तरी पवित्र आत्मा जेन्ना तूं तुजें तोंड पवित्र आत्म्याक दिता पवित्र आत्मा बरे भशेन समजोवन तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक सांगता तुज्या घराक बॅग सांगता आनी तो अजाप जाता ही काय बरें सोल्युशन सांगता. कित्याक तुवें सांगूंक ना पवित्र आत्म्यान तुवें सांगलें. पवित्र आत्म्याक जेन्ना तूं परमिशन दिता तेन्ना पवित्र आत्मा येवन कार्य करता. प्रेज गॉड हालेलुया. सो उतराचेर ध्यान दिया. जेन्ना तूं ऑलरेडी सीक आसा तेन्ना तूं सीक उलोव नाका आनी दुसऱ्याक जेन्ना तूं आपूण बरें ना म्हणून सांग आपल्याक बरें दिसता म्हणून सांग तेन्ना समजोनी की हांव तुका मातशें बरें दिसना तूं बस देवाक आर्गां दी. पण दुसऱ्याक सगळें शेजाऱ्याक एका तेका सांगता जाल्यार तूं सांगू नाका. सिकनस प्लीज उलया नाका. जे बरें तें उलया. प्रेज गॉड. हांव हांगा सपयता आवाज जाता घरान. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. देवाक आर्गां देवाक महिमा. प्रेयर रिक्वेस्ट कोणाचो? पप्पा हां सांग. मम्मी खातीर प्रेयर करपाक जाय. मम्मीन कितें जाला सांगना अजून सारकी? जालें सारकें आसा आतां पण प्रेयर करपाक जाय. ओके. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेजू हांव तुका आर्गां दिता आनी तुका निनवासता. हो बरो वेळ तुवें जेजू आमकां दिलोय. सगळ्या भाव भयणांक लागून हांव जेजू तुका हांव आर्गां दिता. जेजू तुजें उतर म्हणटा तूं आमकां जिवीत आनी साश्णीक जिवीत दिवपाक येयलाय. सगल्यांक ह्या वेळार हे तुजें बरेपण हांव उलयता जेजू. तुजें साश्णीक जिवीत हांव उलयता. तुजो फावर तेंचेर हांव उलयता. जेजू पिंकीची आवय तिका कसले दुयेंस आहा ह्या वेळार त्या दुयेंसा लागीं हांव उलयता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. उठ आनी वच आनी ते दोरयान पड. तुका तेचेर कसलोच अधिकार ना कित्याक ती जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. जेजू क्रिस्ताच्या रगत तेच्या भितर घोवता. आनी देवाचें उतर म्हणटा साम्स 97:5 देवाचेर जेन्ना मुखार आमी येता तेन्ना सगळे बरेपण कसले मेळ्ळे वतमे. इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड माउंटन मेल्ट लायक वॅक्स. कितेंय आसूं तें दुयेंस जेन्ना देवाचे हाजिरीन आमी येता ते मेणाचे मेण गवता पळय तशें गोवन वयता. आनी ह्या वेळार कसलेंय तें दुयेंस आसूं तें ह्या वेळार मेण गवता पळय तें गोवन गेला म्हणून आमी विश्वास करता. कोणूय भाव भयणां ह्या वेळार देवाचो पेकोणीचो हात लागोंक म्हणून मागता हांव तांकां हांव म्हणटा देवाच्या नांवान 1 Peter 2:24 अशें म्हणटा जेजूच्या गायांनी ती बरी जाल्यान. जेजूच्या गायांनी सगळीं तुमी बरी जाल्यान. सगळें बरेपण तुमकां ह्या वेळार येयल्लें आसा कित्याक जेजून तेजें फारीकपण ऑलरेडी दिलां. जेजूची बेसांव तुमचेर आसा. जेजूचो आशिर्वाद तुमचेर आसा. जेजूची पेकोवणी तुमचेर आसा. जेजूचें खरेपण तुमच्या जिवितान आसा. आनी जेजू हांव आर्गां दिता हे सगळ्या भाव भयणांक लागून. तेंचो तेणी वेळ तुका दिला जेजू आनी हो वेळ तेणीन तुमकां दिला. तो वेळ तुवें तेंचो मल्टिप्लाय केलाय म्हणून हांव मानून घेता. कितें तरी तुवें तेंच्या भितर बरेपण हाडलाय म्हणून हांव मानून घेता. हे उतर तेंच्या भितर आत्मीक जाला म्हणून हांव मानून घेता. आनी सगळें बरेपण तुवें तेंकां दिलाय म्हणून जेजू हांव तुका आर्गां आनी महिमा दिता.
हे आमी मागणें करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.